All right, Fatima, go ahead, Baba. हय सगळ्यांक तुमकां माई मोगाचो योकार. आतां ओपनिंग प्रेयर आलिफा सिस्टर आलिफा. या हय स्टार्ट करूया. ओके ओके. बापाचे पुताचे आनी पोवळी तत्मेचे नावी आमेन. बोस सोर्गींचे बापा आमी तुका आर्गां दितां, तुका हांव दिन वाचतां वा काणटां. आयचे दिसा पासत मोगला बापा हो दीस तुवें आमकां फाव केल्या पासत हांव तुका दिन वाचतां बापा. आनी आयच्या दिसाक आमी सगळीं एकठांय जाल्यां आनी तुका आमी आर्गां दितां, तुका वाकाणटां. जेजू तुजें उतर आमकां सांगता, दोग हो तेग एकठांय जाल्यान तुवें सोर. जेजू तूं आमच्या सांगाता कासाय म्हूण सगळीं आमी मेळून आमी तुका आर्गां दितां. तुवें आमकां राखल्यांत आनी सांबाळ्यांत म्हूण जेजू आमी तुका आर्गां दितां. आनी साबार बेसांव आनी तुवें आमकां आशिर्वादान भरलें म्हूण जेजू आमी तुका आर्गां दितां. मोगाला बापा तुवें आपले एकल्याच पुताक धाडून आमकां सासनीक जिवीत दिलां म्हूण हांव तुका आर्गां दितां. आनी तेच भाशेन आयच्या दिसाक आमचो भाव आमकां देवाचे उतराची समजणी दिता. हें शिकोवप सोंपें करून जेजूचे जाणवायेन ताका बरोवं. जेजू हांव तुका आर्गां दितां, तुवें ताका तुजे देवाचे उतराचे जाणवायेन बोल्लाय म्हूण जेजू तुजें उतर सांगता. आनी जेजू हांव तुका आर्गां दितां आनी सगळें तुज्या बरेपणा पासत तुजे मोगा पासत आमी तुका आर्गां दितां. तुजे नांवान हें मागणें सोंपयता जेजू, क्रिस्ताचे नांवान अशें जावं. थँक्यू जिजस, प्रेज यू जिजस, थँक्यू लॉर्ड, थँक्यू होली स्पिरिट, थँक्यू मदर मेरी, आमेन. आमेन. आर्गां जेजू. आर्गां जेजू. एकदम बरें केलें आलिफा. थँक यू जिजस, प्रेज गॉड. बाय आलिफा, थँक्यू सो मच, देव बरें करूं. आतां आमगे बोयन रेशमा रिकॅप कोत्तोली लास्ट विकाचे. ओलेसिया ओलेसिया बायंडींग प्रेयर. हय बाय ओलेसिया. सोर्गीच्या बापा तुज्या पुता जेजूच्या नांवान तुवें आमकां अधिकार दिला. त्याच अधिकारान आमी बांदून घालता सगळ्या वायट अपमत जे आसात वाऱ्यांत उज्यांत उदकांत जमनींत जमनी पोंदाक आनी सगळे धर्तेर. तूं आमचो रचनार आनी आमचो दोनी आनी सगळे तुजे रचना पासत आमी तुका आर्गां आनी महिमा दिता. मोगाळ बापा तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमी सैतानाचेर येवणेक आमच्या आनी आमच्या कुटुंबाचेर आड येता त्या ताचे नश्ट्या शक्तीक आमी बांदून घालता आनी ताचो द्वेष करता. जेजूचे पवित्र रगत जे कुरसार आमच्या पासत वारयल्ले त्या अमोलीक रगतान आमकां आनी आमच्या कुटुंबाक तूं राखताय. ह्या तुज्या मोगा पासत आनी सगळ्या दुस्मानाच्या पासांतली आमकां तुवें वाटायल्या पासत आमी तुका आर्गां दिता. हें मागणें आमी करता जेजू तुज्या पुताच्या नांवान. आमेन. देव बरें करूं बाय ओलेसिया. आतां भयण रेशमा रिकॅप कोत्तोली लास्ट विकाचे. सिस्टर रेशमा हय स्टार्ट कोत्ता. बापाचे पुताचे पवित्रात्म्याचे नावी आमेन. गेल्ल्या बुधवाराक आमी शिकल्यात खरी खुशालकाय म्हणजे कितें. ब्रदर विन्सेंटान आमकां विचारतालो खुशालकाय म्हणजे कितें, वॉट इज जॉय. सगळीं आमी जाणा आमकां लॉटरी लागली जाल्यार आमी खुशाल जाता म्हूण. ताणें खुशालकाय म्हणजे कितें हाची समजणी दिवचे पयली जिवीत म्हणजे कितें हो विचार घातलो. वॉट इज लायफ आमी म्हणटा आमच्या
जीवीत खुशालकायेचे रडपाचे ताणे आमकां सांगले. आमचे जीवीत म्हणजे आमची उतरां, आमचो कोर्नी, आमचे चिंतप, आमची सपनां, आमच्यो योजण्यो, आमची उमेद. आमचे जीवीत जावंक जाय खुशालकायेचे. देवान आमकां रोसल्यात रोडूंक न्हय. आमचे लागीं पयशे ना हे दुयेंस जाला आनी आदी. हे रोडपाचे जिवीत जिवन आमी देवाक वाकांतांव केदनाच ना. आमच्या देवाक जाय आपल्या भुरग्यांनी खुशालकायेचे जिवीत जियेली. पवित आत्म्या उदेशी जॉय इन द होली स्पिरिट. आमी सगळीं नवी रोसनाक जाल्यान आनी पवित आत्मो आमचे भितर जियेता. पवित आत्मो आमचे भितर आसा जाल्यार आमचे जिवीत खुशालकायेचे जावंक जाय. ताणें आमकां उदाहरण दिले. आतां देड बरो जाल्यार आख्या संवसाराक पवित जाल्यार ह्या 18 म्हयन्यान कितलो लोक मेला. आमी सगळीं बरी आसा. कांयच आमकां त्रास ना. देवाचे उतर आमी आयकता. आतां कोवीड परिस्थिती उणें जाल्या आनी आमकां उमेद आसा. आमच्या आनी आमच्या भुरग्यांचे जिवीत बरें जातले म्हूण एक वर्स पयलें आमी नखडो आसल्यांव. कितें जातलें तें सर्विसीचें, कितें जातलें तें पयशे खंयच्यान येतले तें भिरांत आयलोली. आमी आतां देवाचे उतर आयकता. आमच्या बाबा भयणीची कवायकी आयकल्या. आमी देवाक आर्गां आनी वाकाणी दिवंक जाय आमच्या जिविता खातीर. आमी जिवी आसा जायते फावटी आमी देवाचेर शीम करता. हें दुखता तें दुखता पयशे ना आनी आदी. देवान आमकां सांबाळून दवरल्यान कसलेच त्रासांक घालूंक ना, कसलेच वायटांक घालूंक ना. आमी आनी आमची फामील खुशालकायेन आसा. परतून ब्रादरान विचार घालो खुशालकाय म्हणजे कितें. वॉट इज हॅपिनेस एन्ड जॉय. हॅपिनेस एन्ड जॉय ही दोन उतरां. हॅपिनेस म्हणजे आनंद आनी जॉय म्हणजे खुशालकाय. जेन्ना आमच्या भुरग्यांची खबर येता वो आमकां लॉटरी लागता तेन्ना आमकां उमेद वो हॅपिनेस येता. हॅपिनेस आयज आसा फाल्यां ना, पूण जेन्ना आमकां खुशालकाय वो जॉय भोगता ती सदांच उरता. सदांच आमकां खुशालकाय वो जॉय आसूंक जाय. उपरांत देवाचें उतर वाचलें. जॅकोबाची पयलो अविस्वर बोर्ड 2 ते अशें म्हणटा. म्हज्या बाबा भयणीनो तुमचेर जिन्नोसवार खोस डॉग येता तेन्ना तांकां लागून एकदम खुशाल जावं तुमकां बरें कारण आसा. हे देवाच्या उतराचेर ताणें समजणी दिली. आमचे जिन्नोसवार खोस डॉग येता तेन्ना म्हणजे वेन वी फेस ट्रायल्स. जेन्ना आमच्या जिवितांत त्रास आडखळ येता तेन्ना हे देवाचे उतर म्हणटा खुशाल जावची गरज. आमकां बरी खबर मेळटा जेन्ना भुरग्यांचे रिपोर्ट वो कसल्या दुयेंसाचो बरो निकाल येता तेन्ना आमी खुशाल जाता. पूण देवाच्या उतर म्हणटा जेन्ना त्रास कोस्ट येता तेन्ना खुशालकायेची गजाल म्हूण मनान दवरात. कशें जातलें हें खुशाल जावची गजाल म्हणची जॉय. हॅपिनेस न्हय, इंग्लीश भाशेन अशें बरयलां. माय ब्रादर्स एन्ड सिस्टर्स, व्हेनेवर यू फेस ट्रायल्स ऑफ एनी कायंड कन्सिडर इट नथिंग बट जॉय. ब्रदरान दोर एकल्याक विचार केलो. जेन्ना आमचे खोस डॉग येता तेन्ना आमची
खोरी बाश कौन बाशेन खुशाल जाऊं कहता हे प्रश्नाक विचार जवाब दिवक ताने आमका एक उदाहरण दिले आमच्या खासदाराच्या वर्षाच्या दिसा खेदना गोवान भाईले वडलो गिफ्ट दिला मोटर वो मोतियांची मुदी वो एक मोबाइल हावे जवाब दिलो एक मोबाइल मोजा गोरकारान दिलो जेदना हो मोबाइल माका ताने दिलो हाँ हैप्पी जाले पुन थोड़ेस दिसानी मोबाइलाक विसरले ते जाऊन असले हैप्पीनेस तोर खुशालकाय म्हणजे कितें खुशालकाय म्हणजे जॉय सिस्टर फ्लोरिनान सांगले देवाचे उतरा पोरवणे जीवन खुशालकायन जीवंक ब्रदरान हाची समजोणी दिवं इसायास पुस्तक 24:40-100 वाचूंक लायली ते अशें म्हणटा फुडाराक कितें घडटलें तें हांवें सुरवातेक तावन सांगून दिलां जेजू अजून घडोवंक ना ते हांव घडूंक ना ते हांव आदींच कोडीत कोरता म्हजी येवजण शार्ती पावतली अशें हांव सांगता म्हाका जाय ते हांव करतलोच फुडाराक कितें घडटलें तें हांवें सुरवातेक तावन सांगून दिलां हाचेर ब्रदरान एक उदाहरण दिलें जेन्ना एक मनशाचे कुडीन त्रास आसा आनी तो दोतोरा लागीं वेता दोतोर ताका सांगता हें आनी तें जालां ही आनी ती वखदां घेवंक जाय ही खबर तो मनीस आयकता तेन्ना ताच्या काळजान भिरांत येता तो फुडें चिंतूंक लागता म्हज्या भुरग्यांचे कितें जातलें वो पाटाचें कितें जातलें ताचें मन घुसपा गोंदळाक सांपडटा आमकां देवाचें उतर जाकोबाची चिटीन सांगता जेन्ना असल्यो घडण्यो घडटा तेन्ना खुशाल जावची गजाल म्हूण मनान दवरात तशेंच इसायास प्रवादी सांगता फुडाराक कितें घडटलें तें हांवें सुरवातेक तावन सांगून दिलां देवाचें उतर आमकां म्हणटा पयली चीट पेद्रुची 2:24 जेजूच्या गायांनी आमकां पिकोवणी मेवल्या दोतोर म्हणटा ताचे लागीं ताचे दीस लागीं पावल्यात पूण देवाचें उतर आमकां म्हणटा जेजूच्या गायांनी आमची पिकोवणी जाल्या जेन्ना आमी ह्या देवाच्या उतरार चेर आयकला तुमचेर जिनोस्वार कोश डॉग येता तेन्ना खुशाल जावची गजाल म्हूण मनान दवरात तशेंच फुडाराक कितें घडटलें तें हांवें सुरवातेक तावन सांगून दिलां जेन्ना हांव देवाच्या उतर समजता की जेजून म्हजी पिकोवणी केल्या आमकां कितें जातलें आमच्या मनान भिरांत येतली वो त्रास जातलो ना आमकां खुशालकाय येतली देवान पयलेंच मॅच फिक्सिंग करून दवरला हांव जो परिणाम आसा तो पयलोच सांगून दिला कसलेच त्रास येवं तुमी देवाच्या उतराचे रिगून रावत जाल्यार तें तुमकां खबर करचें ना देवाच्या उतरा प्रमाणे आमी जाणव फुडाराक कितें घडटलें तें ताणें सुरवातेक तावन सांगून दिलां जेन्ना हांव हें देवाचें उतर नकळो वो समजणी ना आनी ही वायट खबर येता तेन्ना म्हज्या काळजान मनान जिवितान भिरांत येता पूण जेन्ना हांव देवाचें उतर जाणो आनी समजणी घेता आनी देवाच्या उतरा वरवीं जें फुडाराक कितें घडटलें तें देवान सुरवातेकूच सांगून दिलां की म्हाका जेजूच्या गायांनी पिकोवणी फावो जाल्या म्हूण देखून जाकोबाची चीट आमकां उगडास करता तुमचेर कोश डॉग येता तेन्ना खुशाल जावची गजाल म्हूण मनान दवरात आमी ह्या संवसारांत जिवी आसूं पळयान वायट खबर येतली कोण बरी ना कोणाची रीण फारीक करूंक ना पूण जेन्ना आमी देवाचें उतर जाणव तेन्ना आमकां कसलीच भिरांत येवची ना
आमच्या मनाची नौसोणी जातोली आणि आमी खुशाल असतले आमच्या मनात शांती असतोली जेन्ना आमच्या मनात शांती असतोली तेन्ना जे जेजून घडला ते चोयत आमी अनुभव पावतले इजायस प्रवादी 50 आणि 5 अवेस्वरान बोर्ड इकरा अशे म्हणटा तशेंच म्हजे तोंडांतले भायर सोरता तें उतर म्हजी खुशी पाडल्या पगर आनी हांवें करूंक फोर्मायलां तें शार्की पावयल्या शिवाय निर्फळ जावन म्हजेशी परतून येना देव म्हणटा जे हांव उतर उलयतां तें केदनाच निर्फळ जावचें ना तांचो फोड आमकां मेवतलो देवान आमकां ताच्या भाशेन रोसल्यान जेन्ना हांव देवाचें उतर घेता आनी म्हजे जिबेर जावन तोंडांतल्यान भायर काडटा तेन्ना तें देवाचें उतर आमच्या तोंडांतल्यान भायर सोरता तें देवाचें उतर ताची खुशी पाडल्या बगर आनी ताणें करूंक फोर्मायलां तें शार्दी पावयल्या शिवाय निर्फळ जावन ताचेशी परतून येना जेन्ना आमी देवाचें उतर तोंडान घालता आनी परतून परतून उलयता जाकोबाचे चिटेन आवेस पर 2 बोड्यो 20 आणि 1 ते 22 आमी फुडल्या दिसांनी शिकल्यान देवाचें उतर आयकूनच देवाचें उतर आयकूनच आमकां फोटोची गरज ना पूण आमी ते आमच्या जिवितांत पालूंक गरज जेन्ना आमी तें उतर पाळटांव तेन्ना फुडाराक कितें घडटलें तें हांवें सुरवातेक जावन सांगून दिलां तेंच उतर आमच्या जिवितांत घडून येतलें आनी आमी जैतिवून जिवीत जियेतले आतां आमी खुशाल आसतले केन्नाच भिरांत येवची ना कित्याक आमी जाणो देवाचें उतर सदांच विश्वासी म्हूण जेजू म्हणटा मातेवाच्या सुवर्तमान 24:30 आणि 5 अंतराल आनी प्रितूम सोडतली पूण म्हजी उतरां केन्नाच सोडची ना देवान जें उतर उलयलां तें सदांच आमच्या जिवितांत पालून येतलें देवाच्या उतराचेर आमी बाबार दवरतांव आनी पाळटांव तेन्ना कसली वायट खबर आमी आयकतांव तेन्ना देवाचें उतर आमकां कितें सांगता तें विसरतांव हाका ताका आमी सांगता अशें तशें जालां म्हूण त्या वेळार गरज आमच्या आमचें तोंड बंद दवरपाक गरज देवाचें उतर आमकां कितें सांगता तें ते परिस्थितीक तें घेवन आमचें मन नवसरूं देंवचार कोणाच्या जिवितांत आड येता जेन्ना आमी देवाच्या लागीं देवा लागीं वेता ताच्या उतराचेर आमचो संबोन गोट करता तेन्ना देंवचार आमच्या जिवितांत आड येता आमची मनाची नवसोणी आमी करता तेन्ना आमच्या जिवितांत खुशालकाय येता आमच्या मनाक शांती आसता आनी शांती वरवीं आमकां जोयत मेवता आमेन बरे केले रेश्मा गॉड ब्युटिफुल ऑसम फातिमा आता रेश फातिमा तुवें टेस्टिमनी घेवपा जाय ब्रदर इन्सा विचार तांकां हय आतां आमी सगळीं आमगे जिवितांक देवागे बरेपण मेळोन आमच्यो टेस्टिमनी हाय चोय आमी सगळीं एक एक करून सगळीं आतां आमी शेअर करया प्रेज गॉड पयलीं हांव शेअर करता ओके गो अहेड आलिफा हय गो अहेड बाबा हां प्रेज गॉड हांव करू कर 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 मुगे टेस्टिमनी म्हळ्यार न्हू हांये पयर म्हाका फाटी जाले लास्ट वीक कोण एक मुगेली फ्रेंडा गेली तेगेले माशेन ते तेका ही आपोलो ही एडमीट केले आनी तेका सांगले ही डॉक्टरान सांगिल्ले ही तेका 5 ब्लॉक हार्टा ब्लॉक हाय म्हण 5 आनी अमके भाशेन तेका ब्लड जाय आनी अशें करून सांगिल्लें तेणें म्हाका सांगिल्लें अशें अशें आलिफा मातसो प्रेयर घाल्या म्हूण आनी तें सगळीं बिलीव इसता सडनली तेका अशें करून जालें म्हूण
हाई हाई मागे कित केले हाई मुळे तुम किते अतून दोतरागे रिपोर्टाचे स्वात्मा दिता ओ देवागे उत्तर कित सांगता म्हणजे हाय ते केश कोण मुको एश कोण देवागे उत्तर आहा ते हाय ते समजून दिली दिले आणि मुळे हाय मुळे इतले मूळ मु सांगिले जेजू 1 Peter 2:24 जेजूचे गायानी आम बोर झाला एश कोण मुळी त्रा म्हण सांगिले रोजरी बिटाचे आणि एश कोण स्वात्मान मुळे जेजू स्वरेस्परचो आत्मो मुझेर आसा हांव जेजू क्रिस्ताची कूड ते म्हणपाक लागले तूं मूळ तूं मूळ अशें करून मूळ आनी तूं मूळ म्हणपाक लागले ते आमकां कळपा ना हांवें मागीर म्हळें ओके हांव मूळ तेजे अशें करून मुटा आनी तूं म्हूण स्वतमान सांगिल्लें आनी म्हळें तूं मूळ मागीर ती मिस्त मुडीत रावली आनी हांवें तेज पासत अशें करून म्हळें ते आंटी पासत म्हणजे तेगे नांव घेयलें आनी हांवें म्हळें आनी जेजू तुजी गायन ती बोल जाल्या आनी अशें करून ते आंजिरा झाडा जेजू शिराप लायलो कितें कोन तेय ते केश कोन हांवें समजून सांगिल्ली आनी ती मिस्ता दुसरो डॉक्टर येयलो आनी दुसऱ्या डॉक्टरान तेका टेस्ट केले पोत्तून आतां एक दोन दिसांनी आपूण हांक पोत्तून चोया खरें ब्लॉक कितू आहाय म्हूण बेश्टें ऑपरेशन करपाक कित्याक हांय म्हूण चोयल्या ही तेका 5 ब्लॉक आहलो तेही 2 ब्लॉक मेळ्ळे हय म्हणजे हांवें अशें करून सांगिल्लें न्हू म्हळ्यार ती गेल्ली आतां ऑपरेशना म्हणजे आनी कितें 5 ही बॉटल ही तेगे ब्लड हेज्यो ग्रुप करून रेडी केल्यो रगत बी घालपाक आतां तितूंत ही तेका घालूं मेळो ना हाली 2 कितें बॉटल ते घायल्यो आनी तीन म्हाका सांगिल्लें ऑपरेशन बी बरे भाशेन जालां तेका सांगलें एक डॉक्टरान 5 म्हूण आनी मागीर दुसऱ्या डॉक्टरान सांगलें 2 म्हूण म्हणजे हांवें तें अशें करून सांगिल्लें ती बोलवले आपूण मुडीत रावली 1 Peter 2:24 जेजू तुजी गायनी हांव बोल जाला सरेस्ताचो आत्मुचिरा हांव जेजू क्रिस्ताची कूळ सैताना हे ब्लॉक म्हणजे अशें करून ती मुडीत रावली आनी हांवें अशें करून ती हें केलें म्हणपाक सांग म्हणे म्हणजे हांव मागोत रावलें ते पासून म्हणजे टेस्टिमनी तिणें म्हाका अशें करून सांगिल्लें आल्फा अशें अशें आपणाक हें जालें आनी आपूण 2 दिसां भितर आपूण बोर जालें म्हण हॉस्पिटलां आपोलोंक प्रेज गॉड प्रेज गॉड तुमचो केदो शिपाय तो जेजू गेलो टेस्टिमनी फ्रॉम माय ऑफिस ओके गो अहेड जोनीना वंडरफुल वर्क माझ्या ऑफिसान एकले ऑफिसान एकली बायल आहा आनी ती अशें करून क्लिनींग करपाची सो तेका हांव सदांच जेयली म्हणटरी आमी ती अशें करताय मसी रोजरी करताय आनी कितें हांव देवाचें उतर हितून शिकता ओ झुमार येता तेका हांव एक उतराची शिकोवण दिता एवरी डे तेका हांव ती शिकोवण दिता म्हणटकूच पोर सडनली तेका 2 वीक फाटी हे जाले तेजे ऑथॉरिटीज येयली आनी तेका सांगले न्ही तुमकां आतां ट्रान्सफरी हाय म्हणून दादा वर्स कोणा जाले पळय तांकां ट्रान्सफरी आसतले आनी तेणी वचपाक जाय म्हण दुसरे कडेन ते बेगी बेगीन येयले आनी म्हाका सांगलेले जॉनीना मॅडम म्हणलेले आपणा म्हणले ट्रान्सफर आहा आनी ना ट्रान्सफर म्हणले तुका हांव आसची ना कित्याक आपणा 10 वर्सां जाले म्हणले आनी तेणी काडटा म्हण सांगला पळय देवाचें उतर खूंय मेळटा तर देवाचेर विश्वास तेका म्हणजे देव केन्ना सांगचो ना सो तुका हिंगा म्हणले देवाचें उतर मेळटा म्हजे वरवी म्हणले तुका पवित्र आत्म्यांतल्यान तुका उतराची शिकोवण मेळटा तर देव तुका कसो ट्रान्सफर करपाचो अधिकार दिवची ना वही म्हणले ओगे रावली मागीर ते यो म्हणले आमी बसया ना ती एक एग्रीमेंट प्रेयर करुया तर तुका ट्रान्सफर म्हणजे हिंगाचे थिंगा ते सेक्शन आनी ती घालताय क्लिनींग करताय तेंकां तर म्हणले आमी एग्रीमेंट करुया आनी विश्वास दर म्हणले जेजूचेर ह्या वेळार तर तुका देवाचें उतर दिता जाल्यार तूं पयस तो धाडची ना म्हणले तुका देवाचें उतर मेळो जाय म्हण तेका अधिकार आहा म्हणले ते करपाक कित्याक जरमाया 33:27 कितें सांगता पळय हांव सोरेस कोर सगळ्या मनशा कुराचो देव म्हज्यान करूंक जायना तसलें कितें तरी आसा हो तेका स्क्रिप्चर हांवें म्हणलो आनी तेका ओडूंक दिली ते जाण वायद्या उतराची तेन्ना आमी ते एग्रीमेंट प्रे केले मागणी केले आर्ग दिली आनी म्हणले आतां तूं पप्पा थँक्यू जिजस प्रेस यू जिजस म्हणले दिसां सद्दां घरा कडेन हांव म्हणो लागले 3 दिसान तेंकां ट्रान्सफर ऑर्डर येयली चोय जाल्यार ते ऑर्डरीचेर तेजे नांव नासले सो शी वॉज सो हॅपी ते खूब खुशालकाय जाली हे भाशेन देवाचें उतर वावर कोत्ता म्हण आनी वय आमी फकत म्हणजे विश्वास करूंक जाय देवा उतराचे आनी ते म्हणजे कळोन येता
अनिवासीन इ टेस्टिमनी ब्रदर एंड सिस्टर्स इन मुंगेले ऑफिसर प्रेज गॉड जनेना गॉड यीशु कारका या अंत माको खुशाल काय भगवान आपण तेकती इतली खुशाल काय भोगली की ओई बडो नेतोले आणि ओई तोय म्हणले ने आछो तर पछि वावर पुतले मजाय बावात वाढलो त्यांची इथून पण तेक ओदी कित्या वाढलो कित्या ओई एशकू वावर पुत्ता स्क्रिप्चर बायबलाचे उत्तर कित्या आम्ही इग्रोस माते ओयताय ते लोकांचं बोल बायबला कित्या साले चल्या आयकॉन गे नाही येस व्हेरी गुड गुड जॉब जोनीना देवागे उतर जीवित आणि जीवे म्हणून दाखवून दिल तुने प्रेज गॉड प्रेज गॉड आणि कोण हा कोण आतो इर काढलो जॉयसिन ओय आतो इर काढलो चा मार्क्स स्पेसिमेन सांगपा जाय गोरे बाबा सांग युट्रसा बाहेर एक फायब्रॉइड असलो एक वर्ष झाले मग सदां चोड बॅक पेन आणि स्टमक पेन जाताली हाँ रावपा हम घर में गए ले तेना चोड पेन जापा लगली सो ओलिसिया मगे मिस ते चिल्ड्रन बाइबल स्टडी आहा ग्रुपा आहा ते तेंगे एवरी सैटरडे हीलिंग सेशन जाता सो ताने सिस्टर जोसलिना सांगोन मुझे प्रेयर कोले तेस वेडार मगे लो बैक पेन आगलती नाच जाली सिस्टर जोसलिना मक एक बाइबल वर्स दिलो सोदा म्हणपाक गलेशियन 3:13 आणि ओलिसियन सांगले एक्सोडस 20 चॅप्टर 23 वर्स 25 म्हणपा मगे बोयण आणि ताचो गो ती वर्ड ऑफ गॉडा आहाय ती सदां म्हाका देवाच्या उतराची समजणी आणि खंयचे वर्स म्हणपाक जाय ते सांगताली मागीर सिस्टर मारियन म्हाका कोंकणी बायबल स्टडी ग्रुपा जॉयन केले म्हाका देवाच्या उतराची कोरी समजणी मेळपाक लागली आणि जेजून म्हाका ऑलरेडी हील केले म्हूण बावाटान हांव प्रेस करीत रावले आणि स्क्रिप्चर्स बी मुडत रावले फ्रायडे हांव दोतोरागेर गेले गोंयची राती पयली राती हांवें प्रेयर केले आणि सिकनसा रिब्यूक केले म्हणले हांव जेजू क्रिस्ताची कूड कसलेच पिडेक वो दुखीक म्हजे वयर अधिकार ना जेजूच्या नावान हांव हे पिडेक नाकारता आतां ही पिडा मरून वेता जेजूच्या नावान ह्या पावटी म्हाका कसली भिरांत नासली हांव जाणा आसलें जेजून म्हाका ऑलरेडी बरें केलें म्हूण भायर सरचे आदीं म्हाका भयणीन सांगलें की तूं प्रेस कर आनी मागणी कर आनी भायर सर म्हूण सदां स्कॅनिंग केल्ले पावटी फायब्रॉयड आसा म्हूण रिपोर्टाचेर येतालें सदांच म्हाका भिरांत येताली हार्टबीट फास्ट जाताले दोतोर कितें सांगतलो गा म्हूण पूण ह्या पावटी भिरांत नासली फकत जेजूचेर बावट आसलो दोतोरा क्लिनिका हांव बसोन फकत म्हणत रावलें थँक्यू जीजस प्रेजीव जीजस जीजस आय इट युअर बॉडी जीजस आय ड्रिंक युअर ब्लड थँक्यू जीजस फॉर हिलिंग मी म्हण आनी म्हणलें जीजस आय सरेंडर डॉक्टर एवरी रिपोर्ट medicine and all the equipment that will use for me at your feet mon dotoran maka apoyle ani abdominal scanning kele maka matshe endometriosis asle so ani dotora ichalle fibroid gelo to munpa laglo I can't see fibroid in your abdomen mon wow is god jesus karga सिस्टर आणि एक टेस्टिमनी हा मगेली मगे भाव 3 बेकार आसलो तो बोटीचेर काम करतालो तेका कॉल येयले पूण मगे काजरा लागून तो गेल ना कितें घराको काय आमकां आनी कोण हेल्प ना आसलो देखून सो हॅलो हॅलो जॉयसी नेट गेल मस्त जे दैट इज द प्रॉब्लम जाओ एटलीस्ट ब्रदर्स नेट इज कम जयसी आई को एट बाय प्रेज गॉड प्रेज गॉड ओके ती तू म्हणला कोण आणि कोण दुसरा हा दुसरे आणि कोण दीपा जाई बाबा शीतल यस सिस्टर ओके लेट्स कंटिन्यू लेट जयसी कैन डू लेटर गो अहेड बाबा ओके
प्रेज द लॉर्ड ब्रदर्स एंड सिस्टर्स मजे टेस्टिमनी जान असा की आई रिसेंटली रिसेंटली फर्स्ट इयर क्लियर्ड केला आणि सेकंड इयरचे ऍडमिशन करपाक असले माझे सो माझ्या मम्मीन तेणीन सांगले की तू आणि पुढे शिकनाका कित्याक आमच्याकडे अफोर्ड करूंक जायना तुझे ऍडमिशन फीज बी भरपाक सो हांवें म्हणलें की ना हांव शिकतलें फुडें मागीर ती म्हणपाक लागली हू वील अफोर्ड हू वील गीव यू मनी एन ऑल सो आय सेड दॅट गॉड वील प्रोवायड मी ही इज माय प्रोवायडर ही वील गीव मी एवरीथींग सो एक दीस अशें जालें की एका आंटीन फोन केलो आमकां ती देवाचे हितून आसा आनी ती अशी बेश्टी खबर घेवपाक लागली मागीर म्हजे मामीन ते एक सांगले की आमी आनी तेका शिकयना फुडें आमच्या कडेन जायना म्हणून मागीर दुसऱ्या दिसान तेन परत फोन केलो आनी ती म्हणपाक लागली की म्हाजो रिजल्ट येयलो तेन्ना की हांव पास जालें म्हणून सो तेन विचारले तुजी पर्संटेज बी कितली आसा सो हांवें सांगले ते एक आनी मागीर ती म्हणपाक लागली की तुजे एडमिशन म्हाजो चेडो करता म्हण सांगला म्हण सो सो हांवें तेन्नाच देवाक आर्गां दिली की देवान मिन्स देवान कोणाक तरी धाडून म्हजे एडमिशन केले आनी कालूच आमकां ईमेल येयली कितें तुमकां फीज फारीक करूंक जाय म्हण सो आयज हांवें ते सिस्टरीक मेसेज केली की म्हाजे फीज फारीक करूंक जाय म्हणून सो आतां सातांक तेणे तेजे चेड्यान म्हाजी एडमिशन फीज पे केले म्हण देवाक आर्गां दिता आनी देवान म्हाजे मागणे आयकले की देवाक सांगलेले की आय वील नॉट गो टू बॅक टू एनी बडी बट गॉड यू वील मेक अ वे फॉर मी म्हणून सांगलेले देवाक आनी खरेंच देवान म्हाका वाट करून फुडें शिकोवपाक आदार दिलो म्हण देवाक आर्गां दिता आमेन थँक्यू जीसस आमेन Sheetal is a non-believer, but praise how much God. She loves Jesus, yes. None of us do. Yes. Praise God. Praise God. Thank you. So awesome. Praise God. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. So that another testimony is coming. It will be next time. Her father is going to be on the pulpit. Praise God. Praise God. Thank you, Jesus. Father is going to be on the pulpit? Yes. The father is going to come with a testimony. He didn't want to talk today. Who she does, Ray? The thing with them, brother, they are non-believers. They are from a Hindu background. But the way they love Jesus, even the father, you know, and I was talking to them, even my heart, I felt, where am I? You know, and they want to know, and so much love. The love is just pouring. Okay, I want to talk to Sheetal. Sheetal? Okay, Sheetal. Hello, yes, Sheetal. Brother. Yes, brother. शीतल ते आम बायबल बायबल वॉट्सॅपाचेर जे आमची वॉट्सॅप आसा पवित्र पुस्तक ताचेर तूं वॉट्सॅप सदां धाडटाय ना हांव धाडना ब्रदर पूण शीतल म्हणून कोण धाडटा कोण शीतल शीतल न्ही ते ब्रदर शायरल ओके Okay. Isn't it Baba? Okay. Sheetal is from Assam, no? Yeah, no. Vasco side, Sankwal. Ah, okay. Sankwal, okay. Sheetal, aam tuka kide vicharu sokta no? Tumi sogli aata Jesuscho mok kotta, goy ki na? Yes, brother. Tuka aata devacho utra chi sozmani meoli, right? Yes. Aata maga ek sang. When जेन्ना तू जेजूचो मोग कोत्ताय तुजी आखी फॅमिली आखी तुजी फॅमिली आता आयकता देवाचे उतर ओय ब्रदर आहाय सगळी बसून कोण आयकता मामी आयकता डॅडी आयकता ओय ब्रदर बरे डॅडी मामी आहा तिचोर आनी कोण आहा भाव भयण आहा भाव आहा तो मोबायलार भाव मोबायलाचेर ताका इतलो जेजूचो मोग ना ही कितें ना ब्रदर ताका तितली नॉलेज येना ओके तुजो भाव ल्हान हा ना व्हडले दोन व्हडले भाव हाय म्हणजे तू ल्हान आता ओय हांव धाकटे 19 इयर्स ओके आता हांव कित्याक विचारता शीतल आयक बरे भाशेन
जेन्ना तू जेजूचो मोग कोत्ताय तुका उतराची सजमणी मेवता तुका जेजूचो पाटलाव जर जावंक जाय येस ब्रदर ऑफ कोर्स ओ यू वांट ओ तुका फकत जेजू तुका तुका जे कुछ किते मेवता ते जेजू कडसन मेवता उतरा वो मी ते जाय ओ तुका जेजू जाय मका जेजू जाय जीसस इज एवरीथिंग ओके डैडी कोई जाय मम्मी कोई जाय ओय ब्रदर ओके सिस्टर मरिया Salvation prayer. I gave them Romans 10. What was that, Rebaba? 10, Romans 10, 8, 9, and 10. Romans 10, 9, and 10. Yes. So and, So, yeah, I met them last week only, brother. But her father is reading the Bible. He's reading Kannada Bible. Kannada Bible. Okay. Yes. Now, okay, brother, is it John 3:16? Is it John 3:16 salvation? Na? No. Romans 10, 9, and 10. Utar tuka lagin sa sa tusha tondan tan tusha kalsan. Okay. Romans 10, 9, and 10 munta. Jenna, aam Jesu cher bawat gotta. Ki Jesu ki te kalan Jesu? Ami don class poilin, don budwar poilin, ami te mangne kalan. पळय आयकात बरे भाशेन भाव भयणी न्हू आनी शितलाक चड करून ताच्या डॅडी मम्मीक हांव ह्या वेळार तांचे कडेन उलयता जेन्ना आमी जेजूचेर बावाट दोत्ता आयकात बरे भाशेन आ जेन्ना आमी जेजूचेर बावाट दोत्ता म्हणजे कितें वॉट इज द मिनींग ऑफ बिलिव्हिंग इन जीसस कोण म्हाका जवाब देऊ शकता एक्सेप्टिंग हिम ताजे उतर मानून घेता ताचे उतर मानून घेता ते बरे हा पूण ताका ते उतर मानून घेवचे पयली कितें तरी जाता कोण म्हाका सांगूंक सोदता ताज्या कानार वयता ते पळय कानार वेता देवाचे उतर कोण सांगीत जाल्यार पूण पयले कितें जाता ओके सिस्टर मरिया Sister Maria, I think I want to divert from my teaching today. Maga mujhe teaching aale on Jacobaji cheat poi to this for matka je worship. But I maga kista poi to atma kani kide sound sakta. Olesha was answering you. Romans. Brother, Olesha was answering you. Did you hear that? Olesha? Yes, sir, Baba. When my action corresponds to the message I receive. Yes. But how Somza Konang Kon Poile Patko Jesu Noko? Okay, Jesuji Khobar Kenas Miona. Atami Tanga Jesuji Khobar Biusota. Kite Gurung Zayami. Preach the word. Salvation prayer. Share the word. No, before salvation prayer. Before salvation prayer, share. What must be done? Confess that Jesus share the word about. And Father God, Share the word is correct. Devachi utar purgut kurujay te sanit. Kite sound jay? What is the first thing? Jesus Christ is the Lord and confess. Jesu amche pasat mela patra kala. Ah, very good, very good. Ami jenna devachi utar konam purgut kuttam. Poili vos kite kuttam ami tanga shikoitam ki ek देव आमचो मनीस जावन ह्या संवसारान येयलो तो खुर्सार मेलो आमची सगळीं पातकां घेतली आमची सगळें शिराप घेतलें आमकां जें इफेनान वचोंक जाय आसलें तें जें आमकां फाव जावंक जाय आसलें ताणें घेतलें आनी तो आमचे पासत मेलो म्हजे पासत मेलो तिसऱ्या दिसा पुनोत जीवन जालो आनी आतां हांव म्हणटा जेजून ताणें म्हजी सगळीं पिडा म्हजी सगळीं पातकां घेतली हांव जें जेजून घोडलां आतां पुनोत जीवन जावन बापाच्या उजव्याक बसोन हांव तें मानून घेता आनी म्हज्या तोंडांतल्यान तें म्हणटा म्हणटकच जो कोण देवाचें उतर परगट करता ज्या पयले पाटीपणान परगट करता ताचें काम कितें ताणें अहें परगट करूंक जाय की जेजू तांच्या फुड्यान मेला ओहो तसो परगट करूंक जाय देवाचें उतर म्हणजे खुरीस खरेंच तांचे भोजीर असो देवाचें उतर परगट करूंक जाय की जेजू ताच्या फुडें मोत्ता तांची सगळीं पातकां घेतात आनी आतां तो आमचे पसून मोत्ता पुनोत जीवन जाता ताचेर हांव बावार दवरता जेन्ना पावलू पयले पाट देवाचे उतर परगट कोत्तालो तो परगट कोत्तालो कसो तो असो
पोरगोट कोत्तालो ही जेजू तांच्या फुड्यान तांचे पासत मत्ता तो बरे हांव तुमकां दाखयतां आम जस्ट गोइंग टू शो यू वन स्क्रिप्चर ओके सिस्टर मरिया माशी म्हाका स्क्रिप्चर ब्रदर लिसन दे आर वेरी मच एडवांस्ड विथ द वर्ड ऑफ गॉड One sister, one of their cousins, she is here. She has a testimony today. She actually, Sheetal's mother is a Catholic. So she married a non-believer. And the moment he got the knowledge of Jesus, he went seeking Jesus. Right? And then this cousin shared the word. So Sheetal knows a lot of it. So she knows even the father. So they're very much advanced into the word. And they have been attending services as well. Okay. पण आम कोणाक विचारता आता समजा शीतल नोज द वर्ड शीज पेरंट्स आर लिसनिंग हांव कितें सांगूंक सोदता आमकां सगळ्यांक ही शिकोवन सगळ्यांक जेन्ना आमी कोणाक ऑन भावार्थी जो आसा तांकां पयले पाटी आमी देवाचें उतर शिकयता देवाचें उतर सांगता कितें सांगपाची गरज मनीस देव मनीस जावन ह्या संवसारांत येयलो आनी ताणे मनशाचे दर एक पातोक ताणे आपणाचेर घेतले आनी तो मेलो आनी पुनर्जिवन जावन स्वर्गार वेळा बापाच्या सांगा ताका शिकोण ब्रदर आमचे दोग जाणांक आमची ती हिंदूच ती तांकां हांव सदांच दिता आनी तेंक देवाचे उतर दिवन दिवन तेंकां हांवें कोडयला ही भाशेन सांगून विचारूंक सोदताली कितें विचारूंक सोदताली तू आता वय ब्रदर पयले आमी कोणे से लायक आता नॉन कॅथलिकाकूच वचून सांगता जाल्यार जेजून आमचे वसत कितें केलां ते उगडापे करून दाखोवपाक पडटा ब्रदर जेजून आमचे सगळे कोस्ट सगळे त्रास सगळी द्वेसां सगळी पिडा सगळी आपल्याचे कुडीर घेतली आनी सगळे इट इज फिनिश्ड म्हणला ब्रदर ऑन द क्रॉस इट इज फिनिश्ड सो ते आमी तेंका सगळे स्क्रिप्चरांतल्यान दाखोवपाक जाय ब्रदर खूय कितें आहा ते तोंडान सांगले म्हणून ती स्वत मानची ना ब्रदर आनी वन्स दे कम टू नो देयर फेथ इज स्ट्रॉंगर देन अस ब्रदर सारखे म्हणले ते सारखे म्हणले पण हांव तुका हो प्रश्न विचारला हांव तुका सांगता म्हाका हांव देवाच्या उतरान पयलो वेच्या पयली कोणे म्हाका विचारले एक पाटी तूं क्रिस्तांव कित्याक हांवें ताका कितें जवाब दिलो जाणय ल्हान आसतना म्हाका बातीस दिल्लो म्हजे कडेन सर्टिफिकेट हा म्हजो पाद्री हा म्हजी माद्रीन हा म्हजो पायमाय हा म्हजो बातीस जाला म्हणून हांव आतां क्रिस्तांव जाला आनी हांव चिंतालो जो म्हाका मनीस विचारता आनी हांव ताका तो म्हाका विचारता तूं क्रिस्तांव म्हणजे डिफरंस कितें हा तुजे मदें हांव म्हजे मदें तर हांवें म्हणलें हांवें बातीस घेतला पूण म्हाका हांव क्रिस्तांव कित्याक म्हणून ही सोजमणी म्हाका नासली जेन्ना हांव देवाच्या उतरान येयलो तेन्नाच म्हाका ही सोजमणी मेळ्ळी देखून भाव भयण हांव तुका प्रश्न विचारता आमी खंय जाणो की आमी खरेंच आमचें तारण जालां वा ना जालां आमकां आमी खंय जाणो बातीस घेतला म्हणून वय होली स्पिरिट वय पूण आमचे तारण केन्ना जाले तो जेजू सोमी धोनी आणि सोर शक्तिवान देव म्हणून करेक्ट सिस्टर जोनीना जेन्ना आम्ही आमचो जेजूक आमचो सोमी धोनी आणि आमचो सोरमंडात मानलो आणि आता आम्ही ही सोजमणी मेळ्ळी खुर्सार कितें घडले ते आणि जेजू आमच्या खुर्सार मेलो आमची सगळी पातकां घेतली तो आमचे पासत मेलो तिसऱ्या दिसा पुनर्जीवन झालो आता सुर्गीच्या बापाच्या उजव्याक बसला आणि ती सोजमणी मेळल्या उपरांत हांव म्हजे तोंड उक्ते कोडटा आणि म्हणटा
जेजू हाँ तुका आर्गां दिता कित्या तुवें मुझे कोश्टोक भोगले तुझे कुडीन तू मुझे मरण मेलोय तुवें म्हजी सगळीं पातकां घेतलीं आनी म्हाका एक नवी रचना केली देखून तुका बापा जेजूच्या नांवान हांव आर्गां आनी बापांनी दिता त्या वेळार कितें घडटा म्हजो आत्मो त्याच वेळार नो जाता म्हजो आत्मो नो जाता आनी भाव भयणीनो हांव पयलो चिंतालो की ल्हान आसतना आयकात बरे भाशेन हांव तुमकां म्हजी खबर सांगता हांव सजमलो की जेन्ना हांव ल्हान आसलो म्हाका बातीस दिलो म्हणून हांव क्रिस्तांव जालो पूण इतलीं वर्सां म्हण बातीस घेवन सगळें मागणें करून तेर्सा पसून दिसा पसून हांव केन्नाच नकळ्ळो की ही नवी रोचना खंय जाता ती जेन्ना म्हाका ह्यो खुर्साची सजमणी मेळटा जेजून कितें केलें खुर्सार त्या वेळार जेन्ना म्हाका ती सजमणी मेळ्ळी की जेजू कितले आमचे पसून कितलो मोग कोत्ता भाव भयणीन हांव तुमकां कितें सांगता तें आयकात बरे भाशेन आमी जेन्ना खुरीस पळयता आमी कितें सजमता आ जेजू गूड फ्रायडे खुर्सार मेलो पूण खुरीस म्हणजे कितें खुरीस म्हणजे देवाचो मोग खुरीस म्हणजे देवाचो मोग देवान म्हजे कोश्टोक घेतले म्हजे पासत मेलो ताणें तो म्हजे मरण मेलो कित्याक म्हाका आतां नवें जिवीत दिवपाक म्हाका एक नवी रचना करपाक तुका एक स्क्रिप्चर दाखयता हांव सिस्टर मरिया Janet is putting it on the chat. She's putting it on the chat. Nobody can put it on the screen. Anybody can put it on the screen. How you do it on Google, is it? Bare. I'm good. Mujhe kare ha. One minute. So then you tell me, I'll get it on my laptop because I can't share Konkani. English is okay. Okay. No problem. I don't know. I was trying. Habar na kach kon korpa man. 2 Corinthians chapter 5. Okay, Percy. Hello. 2 Corinthians chapter 5, verse number 17. What, Baba? Muntoch koni Kristacha ekvatan asat tor ti ek novi rochna. Ponne te gele ata soglens nove. न्यू क्रिएशन ओके परसी मातशें वाचतना मातशें स्लो वाच प्लीज स्लो वाच ओके ब्रदर म्हणटोच कोणूय क्रिस्ताच्या एकवटान आसात तर ओके ती एक नवी रचना पोन्ने ते गेले आतां सगळेंच नवे बरें थँक्यू बसी म्हाका एक सांग आजचो अर्थ कितें देवाचें उतर म्हणटा 2 Corinthians chapter 5 verse 17 म्हणटा म्हणटोच कोणूय क्रिस्ताच्या एकवटान आसा तर ती एक नवी रचना पोरणे तें गेले आतां सगळेंच नवे आजचो अर्थ कितें भाव भयणी न्हू केन्ना आमी जेजूच्या क्रिस्ताच्या एकवटान आसात जेन्ना आदावाच्या पातकांत आसली तेन्ना ते आमच्या पातो वेता आनी आमी जेजूच्या उतराचेर ताच्या उतराचेर आमी आमचे जिवीत बांदून हाडटा तेन्ना आमी एक नवी रचना जावंक पावता बरें आतां तुवें म्हणले आदावाचे पातक म्हणले वय की ना जो कोण ह्या संवसारांत येता कोणूय जावं पाप साहेब जावं बीस साहेब जावं पाद्री जावं माद्री जावं तूं जावं हांव जावं कोणूय ह्या संवसारांत येता तो कोहो येता ह्या संवसारांत मासा रोगतान येता जो कोण ह्या संवसारांत जल्मता जल्मोन येता जो कोण ह्या संवसारांत येता तो मेलोलो येता ह्या संवसारांत आतां तुमी म्हणटल्यात हाचो अर्थ कितें भुरगीं जेन्ना जल्मतात मटर्निटी वॉर्डार रडटात आनी तूं मेलेली म्हणटाय भाव भयणीन आयकतात तुमी ओय
Yes, brother. Jenna kon ya sansaran zone geta apli mai aplya kusvan bhurgyang zone dita sogli ji zolmon yata ti ya sansaran meleli yata munche kide tancha atmyan in meleli yata kitab the spirit is dead only the flesh is alive munche jung yata tancha school ha tancha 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 atmo melolo asta Muntosto melolo otmo ata no zangzaizalia munche kristato otmo zangzaizalia kenna to kristato otmo zata kenna ami sutrai word padat tumi muntos konoi kristacha ekpotan asa tor ti ek novi rochna zata ti novi rochna kenna zata jenna porne veta porne veta kenna zata ti noi porne kenna veta noi kenna yata When we accept Jesus as Lord, God, and Savior. When we accept Jesus as Lord, God, and Savior. Lord, God, Savior of our life. आता बाव बड़े नो माता एक संगत तुमी. आज तुमी आमका ये शिकोन जी आज दीता ये आज आये plan करूँ नासले आये जाकोब जी जी plan के लिए पुनाई जन्ना जी. Sheetal right now was talking about it. I think the Holy Spirit wants to give all of us understanding. I got bore bashin. Praise God. Jenna ami ya sansaran yatam, amcho zone jata, ami ya sansaran, amcha atmyan meleli, manche we come as dead, in the dead spirit, amcha ya atmyan yatam. Ani, I got bore bashin. Jenna, जेन्ना जेजू संवसारान येयलो तो पुनर्जन जालो पोत्तून गेलो आमी एक्स ऑफ द अपोसल आमचे भाशेन कितें म्हणटा इतिहास तेन्ना जेन्ना लोक क्रिस्तांव जातालो तांकां केन्नाच एका ल्हान भुरग्याक क्रिस्तांव करिनासले त्या भुरग्याक वयर जावंक जाय आसलो ताका सजमणी आसूंक जाय आसली देवाच्या उतराची आनी जेन्ना ताका देवाच्या उतराची सजमणी मेळ्ळी की खरेंच कितें जेजून कितें केलां ताणें तो आमचे पासत मेलो ती सजमणी मेळ्ळ्या उपरांत तेन्नाच की तांचो बाप्तीस जातालो म्हणजे दे हॅज टू बी बॅप्टायज्ड इन द होली स्पिरिट ते देवाच्या उतराची सजमणी मेळ्ळ्या उपरांत आतां आमी जी कॅथलीक आसा आतां कितें जाता आमी सजमतां की आमचो बाप्तीस घेतला म्हणून आमी एक नोय रोचना जाल्या भाव भयणीनो देवाचें उतर जें सांगता एक आनी आमी कोत्ताव ते दुसरे देखून आमी चुकताव आमी आमकांच फटयताव आमी सजमता की आमचो बाप्तीस जाला म्हणून आमी सालवार जाल्या म्हणून आमचें तारण जाला म्हणून आयकात बरे भाशेन बाप्तीस जाला तो बरो हा पूण जेन्ना आमी व्हड जाताव कित्याक कोणेच आमकां ह्या उतराची सजमणी म्हणून आमी फकत उतरां आयकतां खूब देवस्पण कोत्ताव पूण ज्या दिसा जेजू खुर्सार मेलो आमचे पासत ताणें आपले रोगोट वारोयले आतां कोणें म्हाका तें देवाचें उतर त्या उतराची सजमणी दिली आनी आतां तें जें जेजून खुर्सार घडलें म्हजे पासत ती म्हाका सजमणी मेळ्ळी आनी आतां हांव सजमतां की जेजू म्हजो जागो घेतलो खुर्सार तो म्हजे पासत मेलो ताणें म्हजें मरण मेले तो म्हजें मरण मेलो आतां तो म्हजें मरण ताणें म्हजी सगळीं पातकां घेतलीं आनी आतां म्हजें पातोक जें आसलें म्हाका जे देवा बरोबर संबंद दवरपाक तें पातोक आसलें म्हजें तें आतां पयस जाता म्हजो आत्मो नो जाता आनी सासणाच्या सासणांक म्हजो आत्मो जेजू सारको जाता आमेन जेन्ना म्हजें तोंड उक्तें कोत्ता आनी हांव जेजूक म्हजो सोमी दोनी केन्ना सजमणी मेळ्ळ्या उपरांत आयकात भाव भयणीनो आयकात बरे भाशेन ही आयज तुमकां बरी खबर जी मेळटा तुमी आयज मातसो एक डांस करतल्यात तेन्ना तुमकां ही सजमणी मेळटल्या उपरांत आयकात ज्या दिसा आमकां कोण देवाचें उतर परगट कोत्ता त्या उतराची आमकां सजमणी मेळटा की जेजू खरेंच आमचे पासत मेलो तो देवाचें उतर असो परगट कोत्ता की जेजू म्हज्या फुड्यान मरता म्हजे पासत म्हजे पातोक घेता आनी आतां म्हाका एक नोय रोचना कोत्ता आनी देखून जेन्ना हांव जेजून घडला म्हजे पासत कित्याक म्हाका सरवणटा जाय म्हाका हांव कितेंय करूं धर्म करूं मांगणे करूं उपास करूं दोंगरार वचूं होली लँड वचूं खिचोरी वचूं बालांकेनी वचूं फातिमा वचूं खिचोरी खिंच्या गांवांत वचूं खिंच्या इगर्जेन वचूं कांयच फायदो जावचो ना म्हाका पूण ज्या दिसा
हम वावर दत्तन जेजू चे की जेजू मुझे पसंद मेलो ताने मुझे पात्र गेतली आन हाँ तक मुझे सोमेन दोनी माता ही सोजमणी मेले उपरान मुझे दोन उठे कोता आनी मुंता जेजू हाँ तक मुझे सोमेन दोनी माता त्याच बेडार मुझो आत्मो नो जाता हाँ एक नो ही रोज ना जाता हाई खाय करून करपाची गरज ना हाय फकत भावार दरूंग जाय जेजूचे जेजू कितें घडलां कुरसार हाय तो नुकतें करूंक जाय आनी हाय तें म्हणूंक जाय की हांव खरें जेजू म्हजो सोमेन दोनी मानता ती सजमणी घेवन त्याच वेळार म्हजो आत्मो जेजू सारको जाता आतां कोण हांव को जाणो की जेजू सारको जाता म्हणून हांव तुमकां दाखयता आयज तुमी खरेंच एकदम खुशाल जातल्यात पळयात एक कितें देवाचें उतर म्हणटा 1 John chapter 4 verse number 17. Go, Baba Pasi. Okay. Zotecha disak pron viswasan ami rauche katir amche sove mog संपादनेक सोपाने पावत आसा कारण ह्या संसारान आमी जेजू सारकी जायत आसा आमचे भाषेन जेन्ना ट्रान्सलेट केला ती सोजमणी बरी करून दिवंक ना आमचे भाषेन कोणे ट्रान्सलेट केला ते बरें करूंक ना हांव तुमकां इंग्लिशीन सांगता इंग्लिशीन म्हणटा एज ही इज So are we in this world. But amche bhashen jena translate jata hai. First time ye wo scripture amche bhashen vasta. Karon hya sansaran ami Jesu sarki jatao. Tennach ki samki sojmani mevtri. Khare mhanlyar devache utar munta. Khare English in tumhi point jale. Tumche kode English Bible answer jale. Tum munta. As he is, so are we in this world. Munche जेन्ना म्हजो आत्मो जेजू सारको जाता माय स्पिरिट बिकम द सेम एज जीजस माय स्पिरिट एंड जीजस स्पिरिट बिकम्स वन त्याच वेळार हांव ह्या संवसारान जेजू सारको जेजू सारकी जाता आमेन गॉड भाव भयणीनो आयकात बरे भाशेन आमी सजमता की आमी आमच्या आरशा फुडल्यान आमी उबे रावत जाल्या आनी आमी आरशान पळयत जाल्या हे उतर आयकत जाल्या आमी म्हणटा हे कितें ब्रादर कितें शिकयतालो देवाचें उतर कितें सांगता पूण भाव म्हणून तुमी हारश्यान पळयत जाल्या हारश्यान तुमी कितें पळयतात तुमचें तोंड पळयतात तुमी मोटी आहा जाल्या बारीक आहा जाल्या गोरी आहा जाल्या डार्क आसा जाल्या लांब आसत जाल्या शॉर्ट आसा तें पळोवंक दिसता जें आमच्या दोळ्यांनी दिसता पूण जेन्ना आमी देवाच्या उतरा प्रमाणे पळयता आमचो आत्मो जेजू सारको जाता केन्ना जेन्ना आमी एक नो ही रोच ना दादा बॅक टू वन जॉन चॅप्टर 5:17 पोत्तून वसया या स्क्रिप्चरा कडे या 2 Corinthians 5:17 स्क्रिप्चर पोत्तून वाचा मोंटोस कोणूय क्रिस्ताच्या एकवटान आसा तर ती एक नवी रोच ना पोरणे ते गेले आता सगळेच नवे किंचर आत्म्यान आमचो आत्मो जेजू सारको जाता आनी बाब म्हणून तुमकां आजून एक बरी खबर दिता आयज तुमी खबर आयकतकूच तुमी आयज रातभर तुमकां न्हीद पडची ना हांव नको म्हाका जेन्ना ही खबर मेळली हांव न्हिदोंक ना पूण म्हाका पळयात तुमी आतां खरेंच बरी खोशी जातले ना हांव तुमकां एक बरी खबर दिता आयकात हांव नको आमचे भाशेन हे बरे भाशेन बरयलां जाल्यार हांव नको पूण हांव तुमकां दाखयतां ते आयकात गलेशियन चॅप्टर 2:20 बरें कोणाक वाचूंक जाता मातशें लुवान मातशी वाचात मातशें सुशेगाद वाचात प्लीज हांव आतां जी येता तो हांव न्हय तर क्रिस्त म्हजे ताय जी येता म्हज्या असक्त मनशा सोयबान हांव आतां जी येता तें जिवीत
मोसो मू केला आनी मोजे खातीर आपणाकूच समर्पण दिला त्या देवाच्या पुताचेर बावार धरून हांव जियेता. ओत्तून तुमका सांगता आमचे भाशेन जे ट्रान्सलेट केला ते अजून ती बरी सजमणी दिना, पूण हांव तुमकां सांगीत जाल्या खरेंच आमचे इंग्लिशीन तुमी वाचत जाल्यार तुमकां पळतले की हे जे आमचे ट्रान्सलेट केला ताची सजमणी मातशी बदलल्या. देखून आमी जेन्ना हे वाचता ती सजमणी आमकां मेळना. आयकात, तो म्हणटा आपणाकूच समर्पण दिला त्या देवाच्या पुताचेर भावार्थ. ते एक्चुअली म्हणतात संपूर्ण दिल्या त्या देवाच्या पुताचो भावार्थ म्हजे कडेन आसा. म्हणजे जेजूचो भावार्थ आनी म्हजो भावार्थ एक आसा. कोणाक आमचे इंग्लिशीन वाचूंक जाता. आय वॉन्ट समबडी टू रीड द किंग जेम्स वर्शन ऑफ दीस पर्टिक्युलर वर्स. ओके, आय विल रीड इट ब्रदर. King James version of this verse. कित्याक जेन्ना ह्या उतराची सजमणी मेळता भाव भयणीनो, तुम्ही फकत नाचतल्यात आणि तुम्ही केन्नाच तुम्ही म्हणचे ना की अरे ताजो भावार्थ चोड, म्हजो भावार्थ कमी, ताका चोड भावार्थ. सगळ्यांक जेजूचो भावार्थ आसा. किंग जेम्स वर्शन ऑफ गलेशियन्स चॅप्टर 2 वर्स नंबर 20. मातशे स्लो पॉइंट तरी वाचात. हांव सगळ्यां आय एम क्रुसिफाईड विथ क्राइस्ट. Nevertheless, I live, yet not I, but Christ liveth in me, and the life which I now live in the flesh, I live by faith of the Son of God. Can you read that again, please, Sister Maria? Can you read that little, three, four words before that? And the life which I now live in the flesh. The life that I now live in the flesh. I live by faith. I live by faith. Of the Son of God. Of the Son of God. Not in the faith of the Son of God. Of the Son of God. Munche kite. I live of the faith. Aso or kite. Munche. Atha. म्हाका कोणाचो भावार्थ बापाच्या पुताचेर जेजूचो भावार्थ. हांव आतां जियेता, जे हांव ह्या कुडीन जियेता हो जियेता जेजूच्या भावार्थान जियेता. जेजूचो भावार्थ न्ही, जेजूच्या भावार्थान जियेता. म्हणजे हांव जेजूचो न्ही. आय डोंट लिव्ह इन द फेथ, बट आय लिव्ह ऑफ द फेथ ऑफ द सन ऑफ गॉड. हाचो ओर कितें भयणीनो, आतां जेन्ना हांव एक नो हिरो ना जाता, जेजूचो भावार्थ आनी म्हजो भावार्थ एकदम सेम, कसलेच डिफरन्स ना. प्रेज गॉड. आमी आतांच वाचलां 1 John 4:17 की तो म्हणटा जो जेजू जसो हा ह्या संवसारांत तसो हांव हा. म्हणजे कितें, म्हज्या आत्म्यान हांव जेजू सारको आसा आनी म्हजो भावार्थ खंय आसा. म्हज्या मनान हा, म्हज्या कुडेन हा, म्हज्या आत्म्यान हा. आत्म्यान म्हज्या आत्म्यान हा. आनी आतां जेन्ना आत्मो म्हजो आनी जेजूचो आत्मो एक जाता आनी हांव आतां हे जे जिवीत जियेता, हांव जियेना पूण जेजू जो म्हजे भितर आसा ताजे जिवीत जियेता. आनी जेन्ना हांव जेजूचे जिवीत जियेता, जेजूचो भावार्थ म्हजे भितर आसा, म्हज्या आत्म्यान आसा. आनी तो भावार्थ म्हाका ताजो फायदो मेळोंक जाय जाल्यार हांवें कितें करूंक जाय. म्हाका जो भावार्थ जेजूचो आसा म्हजे भितर, तो म्हाका फायदो जावंक जाय. म्हाका जेजू भाशेन काम करूंक जाय. हांवें कितें करूंक जाय, ताची ओड उतर शिकोंक जाय. शिकोंक जाय तें बरें. आतां हांवें कितें करूंक जाय, आयकोंक जाय. जेजूचेर भावार्थ दोत्ता. हांव एक नोय रोच ना जाता, म्हजो वचपो जेजू सारको जाता, जेजूचो भावार्थ म्हजे भितर आसा. आतां तो भावार्थ भायर येवंक जाय जाल्यार हांवें कितें करूंक जाय. कॉन्फेस विथ युअर माउथ, बिलीव इन युअर हार्ट. तें बरें आसा सिस्टर. आतां हांवें कितें करूंक जाय, तो भावार्थ हांवें भायर हाडपाक तोंडान उच्चारूंक जाय, सोतमानूंक जाय. रिलीज इट फ्रॉम माय माउथ. येस, बट देयर इज अ प्रोसेस. ताका कितें म्हणटा, रिन्यू युअर माइंड.
मुझा मोनाची मुझा मोनाची सोनी नोरसोनी करून काय आता ऐकत सोबतात तुम्ही भाव बडीनो ऐकत बरे बसेल देखून जेना शीतल जे शिकप हा आता शीतलाक दिता कित्याक शीतलाचो डॅडी आणि मम्मी आणि शीतल ऐकवतात आम्ही सोगली ऐकवतात पण आमका तो प्रोसेस आम्ही नको म्हणून आता हांव तुका प्रोसेस सांगता ऐकत बरे भाशेन हांव पोत्तून सांगता जेन्ना आमचो झोन जाता खंयचो झोन जाता मटर्निटी वॉर्डान आमी मेलिनी येतात या संवसारांत मेलिनी म्हणजे कितें आमी आमच्या ओत्म्यान मेलिनी येतात या संवसारांत आता कितें जाता जेन्ना आमी व्हड जाता आमकां कोण देवाचे उतर पुरगोट करता ही सोजमणी दिता की जेजू खरेंच आमचो आमचे पासून खुर्सार मेलो आनी आमकां त्या उतराची सोजमणी मेळटा की देव आमचो इतलो मोग करता की ताणें आमचो जागो खुर्सार घेतलो आतां जेन्ना आमी ते सजमता की जेजून कितें केलां आमचे पासत आमी ते जेजूक मानता आमचो सोमी दोनी म्हण आमचे तोंड उक्ते करता आनी आमकां आमी जेजूक आमचो सोमी दोनी आनी आमचो सरवंडाक म्हण मानता त्याच वेळार त्याच मोमेंटार आमचो आत्मो जेजू सारको जाता 1 John 4:17 2 Corinthians 5:17 कितें म्हणटा हांव एक नवी रोच ना जाता एक न्यू क्रिएशन न्यू स्पिसीस आतां जेन्ना एक नवी रोच ना जाता जेजूचो आत्मो म्हजो आत्मो एक जाता आतां हांव म्हजे तारण जाता हांव शासनाच्या शासनांत जेजू बरोबर जियेता पूण हे नवे जिवीत म्हाका ह्या संवसारांत जियोपाक म्हाका कितें करूंक जाय रोमकारांक 12:20 वोट दोन म्हणटा हांवें म्हज्या मनाची नोडसोडणी करूंक जाय आय हॅव टू रिन्यू माय मायंड आनी रिन्यू द मायंड करपाक हांवें तुमकां एक कालच्या बुधवारा निस्त्याचे पयली एक शिकवण दिल्ली कोणे ते रिन्यूंग द मायंड करूंक जाय देवाचे उतर आमी ऐकता आनी ऐकता तेन्ना कितें जाता आमचे भितर भावार्थ येता पूण दोन पाटी आमचे दोन हियरींग आहा पयले पाट जेन्ना आमी ऐकता ते भायल्यान तान भितर येता ताचे उपरांत आमी नियाल कोत्ता निचो कोत्ता ताचे उतर चिंता आतां पवित्र आत्मो जो आमचे भितर आसा तो आमकां त्या उतराची सजमणी दिता कित्याक आमकां ती उतर सजमता आतां पवित्र आत्मो आमकां भितरल्यान ते भायर थान आमकां सजमणी दिता देखून आमी ते उकते कोत्ता आमचे तोंड आनी आमी त्या पवित्र आत्म्या उदेशी ते उलयता आतां आमचो भावार्थ काम करता आनी आमकां त्या उतरा वरवीं आमकां तें सयत मेवता जे भितर आमकां मेवलां मनाची नरसणी करून आतां ताजो फायदो आमकां भायल्यान मेवता ऐकतात भाव भयण तुमी एवरीबडी अंडरस्टँडींग हांवें तुमकां जें सांगलां हांवें तुमकां 2 मिनटांनी सांगलां पूण तो प्रोसेस जो आसा एक फाट आमकां ती सजमणी मेवली आमचे क्रिस्ती जिवीत आमकां जियोपाक एकदम बरें इट्स एक्सायटींग द क्रिश्चन लायफ इज एक्सायटींग आमकां नवे नवे शिकप ना पवित्र आमकां नवे नवे कितें म्हणटा जाणवाय दिता नवे रेवलेशन दिता नवे कित्याक आमी देवाचे उतर वाचता तेजी सोजमणी घेता ते भितर घालता मनाची नसोडणी करता ते मन ते उतर आमी वापरता आमच्या दिसपट्या जिवितांत ते वापरून आमी आतां हे जैती मन जिवीत जे जेजून आमकां घडून हाडला खुर्सार ते आमी जियोंक पावता आतां म्हाका प्रश्न विचारूंक जाय शीतला शीतल वेरी शीतल यस ब्रदर ओके शीतल तुका हांवें जे आतां सांगलेले ह्या उतराची तुका सोजमणी सामको प्रोसेस सोजमणी मेळली पयल्या थान लिटल बीट या लिटल बीट नाव इट इज क्लियर नाव इट इज क्लियर या इज इट क्लियर नाव आय म्हाका आतां विचारूंक जाय तुजो डॅडी आनी मामी तुजो आहा मामी तुजी कॅथलीक जाणो डॅडी तुजो नॉन कॅथलीक आहलो पूण आतां तो देवाचे उतरान आहा ऐकता दादा ह्या वेळार हय ब्रदर बरें तांकां सोजमणी मेळली आतां लेट हिम टॉक शीतल गेट युअर डॅडी शीतल बाबा हि इज नियर ओनली मी संतोष उलय रे बाबा ब्रदर संतोष प्रेज ब्रदर प्रेज द लॉर्ड ब्रदर स्नान म्हणला जळत आहे तू कपडे घालता ब्रदर तितलेच जाणा बाबा तितलेच जाणा आणि कोणाक कोणाक विचारला हा किती म्हणतात ऐक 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 तुका आता जेजूची ओळख मेवली होय तू आता बायबल वाचताय होय की ना होय तू बायबल जेन्ना वाचताय तुका उतराची सारखी सजमणी मेवता आणखी सारखी मिनी एक पुढे मेळ ब्रदर
सारे सत्य सांगले वेरी गुड वेरी गुड क्या जन्ना हम पुलो वाचतालो उतर मुझे तुकले हाँ पातीस घेतला हाँ मिसाक गेला हाँ वोट जला उतरची सोजमणी नासली क्या नो रोच ना जे जावपाचे हा भितर पवित आत्म जो येवंक जाय भितर तो नासलो हांव फक्त धर्म करतालो मिसाक वेतालो तेरस करतालो मागणे करतालो उपास करतालो सगळे करतालो पण पवित आत्मा भितर नासलो कित्याक म्हाका उतराची सोजमणी नासली पण ज्या दिसा म्हाका उतराची सोजमणी की जेजू खुर्साक मेलो ती सोजमणी मेवली म्हाका हांवें जेजू म्हजो समी आनी दोनी मारलो त्या वेळार म्हज्या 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 जिवितान कितें घडलें नयेंच घडलें आतां म्हाका भूक लागली खूब भूक लागली कसली भूक बटर चिकन खावपाक कसली कसले सान्नां गोडे खावपाक ती भूक लागली म्हाका कसली भूक लागली देवाच्या उतराची आयकात भाव भयण आयकात आयकात देखून हांव ह्या भाव सांगता देखून पवित आत्मो आमचो कितलो बरो न्ही आमकां हांव शिकोवंक सोदता हे पवित आत्मो दुसरे शिकोवंक सोदता शितला लागून आय वॉन्ट टू थँक दीस फॅमिली आय वॉन्ट टू थँक दीस फॅमिली आयकात जेन्ना आमी जेजूक आमचो सोमी आनी दोनी मानता आनी आमचे तोंड उक्तें करून ताका आमी खरेंच जे ताणें खुर्सार केला ते आमी सोजमता आनी आमी खरेंच जे सोजमणी घेवन ते आमी उतर आमी तोंड उक्तें करून म्हणटा त्या वेळार आमी एक नवी रचना जाता पवित आत्मो आमचे भितर येता आतां पवित आत्मो जावन आसो एक गुरुजी ही इज द बेस्ट टिचर तो बेस्ट गुरुजी ह्या संवसारांत कोणूच ना पवित आत्म्या म्हूण पूण केन्ना पवित आत्मा येता जेन्ना आमी नवी रचना जाता आतां जेन्ना तूं देवाचे उतर वाचताय आतां तुका भूक लागता देवाचे उतराची तूं वाचताय पवित आत्मो जो तुजे भितर आसा तुका हे उतर एकदम सोंपें करता आनी आतां उतराची सोजमणी आयकता तुमी बाब म्हणून स्वता म्हणटल्यार हांव हे उतर एकदम आगड कितें कितें म्हणटा हे उतर कितें हांव पयलो वाचतालो देवाचें उतर आनी म्हाका कसलीच सोजमणी नासली पूण जेन्ना पवित आत्मा येयलो म्हाका सोजमणी मेळ्ळी आतां जेन्ना देवाचें उतर वाचता हांव फकत ते लेटर म्हणून वाचिना उतर जेजू सारको जेजू उलयता त्या उतरा वरवीं इतलें आतां देवाचें उतर आतां सोजमणी येता कित्याक तो जावन आसा पवित आत्मो जो भितर आसा तो त्या उतराची सजमणी दिता आनी भाव भयण हांव तुका खरेंच सांगता ह्या एक वर्सान हांव इतले भाशेन इतलो आमचे भाशेन उलोवंक ना कित्याक हांव ल्हान आसतना 17 वर्सांचो आसतना हांव गोंयां आसलो हांव जल्मला हांगा पूण जेन्ना 17 वर्सांचो जालो हांव गोंया सोडून पुना गेला शिकपाक त्याजे उपरांत 10 वर्सां पुना शिकोन आनी त्याजे उपरांत 25 वर्सां बारेन गेला केन्नाच म्हाका चान्स मेळनाहलो आमच्या भाशेन उलोवपाक मराठी उलयलां हिंदी उलयलां मातशी अरेबीक उलयलां सगळी भाशा उलयता आनी आमची भास म्हणटा ती भाशेन जी 17 वर्सांचो आसलो तेन्ना गोंयां तितल्याच वर्सां शिकलां आनी 38 वर्सां जावन हांव जेन्ना पोत्तून येयलो आनी हांव आतां उलोवंक सोदतालो आमची भास हांव तातून अरेबीक घालता इंग्लीश घालता पोर्चुगीज घालता मराठी घालता सगळें करता ह्या आख्या वर्सान पवित आत्म्यान म्हाका आतां म्हाका दिसता तुमकां म्हजी आमची भास मातशी बरी सजमता वय की नाट कित्याक म्हजी जी भास आहा उलोवपाची ती फकत बाजारान वचपाची भास चार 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 अरे कितें सवाय आहा कितें आहा तसली भास म्हजी आसली पूण हांव आतां आमचे भाशेन देवाचे उदक गडगड करता दीस हॅज टू बी द होली स्पिरीट कित्याक म्हज्या हिसपान म्हाका आमचे भाशेन उलोवपाक म्हाका जायनासले हांव केन्नाच उलयतलो नासलो तुमचे वजीर आतां आमचे भाशेन उलयतलो नासलो देवाचे उतर म्हाका लज दिसती आसली पूण जेन्ना पयत आत्मो म्हाका ते एक्सप्लेन करता केन्ना केन्ना मातसो चुकता तुमी तुमचो आदार मेळता म्हाका पूण आतां देवाचे उतर पुरगोट करता हे खंय करता पवित आत्म्या उदेशी पवित आत्म्या उदेशी देखून शितलाक शितलाच्या डॅडीक संतोषाक आनी ताची मामी जी आतां देवाचे उतर आयकतात आतां तांकां खरेंच देवाची उतराची सजमणी मेळूंक जाय दे वॉन्ट टू गो टू नेक्स्ट लेवल तांकां जाय गरज हे खुरिस्त जेजून आमचे पासत तो खुर्सार आमचे पासत मेला ताणें आपलें रगत बारवला त्या उतराची सजमणी जाय कित्याक बॅक टू बेसिक्स आमी खूब शिकता देवाचे उतर खूब आयकता पूण जेन्ना आमकां जे बेसिक्स टिचींग सजमणी मेळता तेन्ना
आमची बुनियाद म्हणटा ते भाशेन हांव फाउंडेशन एकदम घट जाता आनी जेन्ना आमची बुनियाद घट जाता सजमणी बरी येता आमचे क्रिस्ती जिवीत वाडत वाडत वेता आनी आमी आतां हे संवसारांत एक जैतिवंत जिवीत जियोंक पावता. हांव म्हणून हांव तुमकां कित्याक सांगता हे कित्याक आमी सगळीं जी ह्या देवाचें उतर आयकोंक येतात ती आमी सगळीं जाणा वय देवाचें उतर अहें तो हें आमी बावार्थान आमी मनाची नोसणी करूंक जाय आमचो बावार नवो जाला हे सगळें आयकोंक आमी हो प्रोसेस जो आसा हो प्रोसेस जो आसा हो प्रोसेस आमकां ह्या उतराची सजमणी मेळ्ळ्या उपरांत आमी शितला भाशेन कितली जाणां जी देवाक जेजू वखनान हिंदू आहात दुसऱ्या धर्माची आहात तेन्ना आमच्यान तांकां प्रोपर सिस्टम सिस्टमॅटीक टिचींग म्हणजे बरे भाशेन दिवपाक तांची बुनयाद घट करून तांकां दिवपाक आनी जेजूचे पाटलादार करपाक आतां आमकां जाता कित्याक आतां आमी जाणू खंय ताका त्या उतराची सजमणी दिवंक जाय ती देखून भाव भयणीनो ह्या वेळार जेन्ना शितल आसा पोतून शितलाक विचारता शितलाच्या डॅडीक विचारता शितलाची मामी की हा सिस्टर कोण सिस्टरीचे नाव किती आहे संतोष शीतल आणि कोण अंतोनेता गोयचे नाव मला दिसता आमचे अंतोनेता आमची बस बरी उलयता जाणो मला दिसता व्हेरी गुड हांव तुमकां सगळ्यांक सांगपाक लजो ना कित्याक जाणय हांव जावन आसलो कॅथलीक कितल्या वर्सांक सुमार 45 इयर्स पूण म्हाका केन्नाच देवाचें उतर हे उकडपाक आनी वाचपाक हे उतर सजमणी हांव खूब फाटी वाचलां पूण हांव लॅक्टर आसलो इगर्जेन पूण केन्नाच तें उतर म्हाका खरें केन्नाच उलोवंक ना म्हजे कडेन हांव फकत बरे भाशेन वाचलां आनी चड करून हांव वाचतालो कित्याक लोक म्हाका म्हणटलो कितें आरे त्या टिवीचेर कोण वाचता न्ही रे न्यूज वाचता तूं वाचीत बरो वाचताय म्हाका बरी म्हाका फितां सुट्टाली हांव मातसो कलर टायट करतालो की लोक म्हणटा बरे भाशेन वाचता म्हणून इंग्लिशीन हा आमचे भाशेन न्हय थंयसर भायर आसताना आनी म्हाका बरें दिसतालें की हांवें बरे भाशेन तें वाचलां म्हणून बरे भाशेन प्रोक्लेम केला म्हणून पूण तूं म्हाका सजमणी विचारशी जाल्यार कितें वाचलां तें ही सजमणी म्हाका विचार नाका हांव वाचलां देवाचें उतर वाचलां बरी प्रॅक्टीस केल्या बरे भाशेन वाचलां आनी सगळ्यांक बरें मानतात ते भाशेन तें बरे भाशेन वाचलां पूण त्या उतराची केन्नाच सजमणी नासली पूण ज्या दिसा म्हाका देवाचें उतर परगट जालें म्हाका सजमणी मेळ्ळी खुर्साची जेजून कितें भोगलें हांव कितले फाटी सोव पासाक गेला गूड फ्रायडे गेला मंडे थर्सडे गेला इस्टर संडे गेला आनी सगळीं फेस्तां केल्या पूण केन्नाच म्हाका ह्या खुर्साची सजमणी केन्नाच मेळूंक नासली पूण ज्या दिसा म्हाका सजमणी मेळ्ळी की जेजू आमचे पासून खुर्साद मेलो ताणें म्हजो जागो खुर्सार घेतलो ताणें म्हजे सगळे शिराप घेतले म्हजे इफेन जे म्हाका इफेनान वचपाचे आहले ताणें घेतले म्हजी सगळीं पातकां घेतली म्हजे सगळे कश्ट घेतले म्हजे शिराप घेतले म्हजे भिकारपण घेतले म्हजी लॉस घेतली सगळे जे हांवें भोगूंक जाय आसले म्हज्या पातकां पासून ताणें घेतले आनी आतां ताणें म्हाका एक नवी रचना केली म्हजो आत्मो नवो जालो आनी ती सजमणी घेवन हांवें म्हजे तोंड उक्ते केले आनी जेजूक म्हजो सोमयान दोनी म्हण मारलो हांव तुमकां सांगता भाव भयणी दुसऱ्या दिसा तिसऱ्या दिसा तेजे उपरांत कितें घडलें म्हज्या जिवितान हांव बरें नासलो म्हाका भूक लागूंक लागली हांव कांयच करना म्हाका जेवण नाका म्हाका पिवण नाका हांव देवाचें उतर आयकतां केन्ना म्हजी बायल भुरगीं म्हणटा डॅडी कितें करता आयकता म्हाका हांव ऑफिसान वेता गाडयेन वेता हिचोरी वेता हांव इयरफोनान देवाचें उतर आयकता आनी आयकत वेता आनी कितले म्हणजे राती न्हिदताना पासून हे हेडफोन घालून हांव न्हिदतालो इतलो म्हाका मोग आयलो देवाच्या उतराचो आनी इतलीं वर्सां 45 इयर्स जेन्ना म्हाका केन्नाच देवाच्या उतराची सजमणी नासली नॉट हांव वाचतालो मातशें केन्नाय वाचतालो इतली म्हाका भूक नासली देवाच्या उतराची त्या देवाच्या उतराची सजमणी मेल्या उपरांत आतां पूत वतलो म्हाका सारके बरे भाशेन शिकोंक लागलो आनी आतां म्हजो संबंद देवाशी म्हजी जी ओळख देवाशी ही सजमणी देवाच्या उतराची वाडत वेताली आनी देखून भाव भयणी न्हू आमकां एक एकल्याक हांव तुमकां कित्याक आयज सांगता हांवें तुमकां आतांच ह्या थोड्या वेळा पयलीं हांवें तुमकां सांगलेलें घालेस्करांक दुसरो चीत पुतून घालता घालास्कराक
Galatians, chapter 2, verse number 20. Galatians chapter 2, verse number 20. Putun vatsuya, mashi putun vatsuya. Kidak, amche bashin, put bare. Amche bashin te translate kala. Kidak zane bhavane na amtum kidak sangta. Maka kenna duk bokta, kenna amche translation sarken huine. Tenna ami chukta, amka putrachi sozmani bina. Dek, even am putun amcha sister Maria putun amche amcha English in te vatsbak sangta. Please, Sister Maria, okay. Galatians chapter 2, verse number 20. Ashif Kutul Vajpi. Okay. I am crucified with Christ. Nevertheless, I live. Yet not I, but Christ liveth in me. Atso or kite, Rao, da Sister Maria Rao. How atha jiyata, to how nui? Te sarke ha? How atha jiyata, तो हाउ नुई कौन तो जियता तो क्रिस्ट मुझे था जियता हाउ आता जियता तो हाउ नुई तो क्रिस्ट मुझे था असा तो जियता तेजो उपरन वाच सिस्टर मरिया एंड द लाइफ व्हिच आई नाउ लिव इन द फ्लेश आई लिव आता जे आउ जियता मुझे मुझे कुड़ेन जेन जाउ जियता I live by faith of the Son of God. Aao je jiyata ta yavada aao jiyata bhavart Jesus cha bhavartan. Jesus cha bhavartan mhanje jo bhavart Jesus cho asa toch bhavart mujo asa yavada. Bhav bhane no ami munta we live in the faith of Jesus. No, we live of the faith of Jesus. Putun vas sister Maria, mashi putun vas please. And the life which I now live in the flesh, I live by the faith of the Son of God. I live of the faith of the Son of God. I live of the faith. By the faith, brother. I live by the faith of the Son of God. I live by the faith. Of the Son of God. So what is it? Munche Jesus of Bawad and Muzo Bawad Ekuts. Jesus of Bawad and Muzo Bawad Ekuts. So Ganik Anik Bori Kobadita. I got Bori Bashin. I spoke Bori Kobadita of this size. Praise Brother, God. I want to ask you one question. Besides yes, this, sister, yes. KJV, besides the KJV version of Galatians 2:20, rest. All the versions are saying in the Son of God, but only KJV says of the Son of God. Exactly, exactly. Ita bau boini aik bore bashi. Aum poitalo ki aik khub aum RSV vastalo, aum new NRSV vastalo. But aik kenna spungna ki je KJV sangta, ta KJV je translate zala directly came from the Greek translation. Dusre Bible je translate kutta, translation tem bodolna and dekhun amka sozmani na KJV is giving the direct translation from the Greek translation. That's why the KJV version is the most correct version. Please, yeah. Thank you, brother. Yeah. Okay, John chapter 14, verse number 12. One second, John chapter 14, verse number 12. Aika, kide munta Jesus? 12 vi word. What's that? Please, bow bhai no. What's that? Brother, Konkani or English re? English. Konkani ha pure. Bolya pule Konkani vatsya. Na tar magi tuka English sangda. Auno but translation kenna me ashe badalta de. Let us read the Konkani first. Okay. You are sharing or you want me to read? I will read. Okay. Corinth aun tumka sotte sangta o kon uleta Jesus uleta Corinth aun tumka sotte sangta ji kon mujhe bhavar dovatat munche kite ami live by the faith of the Son of God munche kon to bhavar Jesus to bhavar ji kon mujhe bhavar dovatat munche
ज्या लोक जी लोक नोई रोस ना जाल्यान तांचो आत्मो जेजू सारको जाला, जेजूचो बावार्ट आनी तांचो बावार्ट एक जाला, जी कोण म्हजेर बावार्ट दवरता ती हांव कोत्ता ती कोतवां आपुणूय कोत्तेलीन. आयकतात भाव भयण तुमी? वय ब्रदर. यस ब्रदर. म्हणटा जेजू जी कोण म्हजेर बावार्ट दवरता ती हांव कोत्ता ती कोतवां आपुणूय आपुणूय कोत्तेलीन. कित्याक कशी कोत्तेलीन? कित्याक जेजूचो बावार्थ आनी म्हजो बावार्थ आनी तुजो बावार्थ जेन्ना आमी नोय रोचना जाता एक बावार्थ जाता. आमचो बावार्थ दुसरो न्हय म्हणजे जेजूचो बावार्थ म्हणजे जेजूचो बावार्थ म्हणजे 100 आसत जाल्यार आमचो बावार्थ 80 न्हय, आमचो 50 न्हय, ऑर सिस्टर मरियाचो 20 न्हय, ऑर म्हजो 10 न्हय. सगळ्यांचो बावार्थ 100 जाता जेन्ना आमी एक नोय रोचना जाता, जेन्ना आमी जेजूचे बावार दवरता की जेजू खरेंच आमचे बसत मेलो, आमचो आमचो आत्मो जेजू सारको जाता. आनी तेजे उपरांत कितें म्हणटा? आनी ताचे परस श्रेश्ठ कर्तुवां कोत्तेलीन, कित्याक हांव बापाशी वेतां. भाव भयणीनो कितें म्हणटा जेजू? आयकात जे कितें म्हणटा तो. आनी ताचे परस श्रेश्ठ कर्तुवां कोत्तेलीन, जेजू परस श्रेश्ठ कर्तुवां कोत्तेलीन आमी. ओके सिस्टर मरिया, कैन यू रीड इट इन इंग्लिश प्लीज? प्लीज रीड इट इन इंग्लिश. वेरिली वेरिली आई से अनटु यू, He that believeth on me, the works that I do, shall he do also. And greater works than these shall he do. Greater works than these shall he do? Greater works than Jesus? Greater works than Jesus? Yes. According to me, kenna vachla hoshe? Kenna tumi ya utrache tumi kenna lok sudolna ki ami Jesus on Jesus poras only kurtuma kuttelyan, we will do greater works than Jesus? Are Jesus khire baba ani ami khire ani Jesus poras ami kuttelyan? Kenna kone chintla? But he gave us the authority. What is the meaning that we will do greater works than Jesus? Kon sangu shakta maka? Jesu munta jo kon mujhe bavar dota aaye ji kurtuma kelan ti koru shakta. Punto munta tumi mujhe won mujhe poros vondi kurtuma kottela aso or kite. Bare poile poile ami Jesu won vond kurtuma kottela te korcha poile poi ami आमी जेजू सारकी जी कोर्तुमा जेजून केल्या. जेजून कसली कोर्तुमा केल्या? हिलिंग. बेऱ्यांक कान दिल्यात, कुड्ड्यांक दोळे दिल्यात, जी मेलेल्यांक कोणू जीवन केला, आमी थोंट्यांक दोळे हे दिला, सगळे केला. वय की ना? येस. आमी जेन्ना मागणे कोत्ता बावार्थान आमी आमी आतां कॅन्सर हील जाता, लोकांक पिकोडी मेळटा, ते बरे आहा, आमी बावार्थ दोत्ता. जेजू सारकी आमी ते मागणे कोत्ता. आमी जेन्ना जेजू परस वड वड कोत्तुपाक वता ताचो वर कितें? हांवें तुमकां थोड्या पयली थोडा जेन्ना हांव हाका शितलाक एक्सप्लेन कोत्तालो तेंच हांवें तुमकां ऑलरेडी सांगलां. कोण म्हाका आतां सांगूंक शकता? वी वील डू ग्रेटर वर्क्स देन जीसस. हाचो वर कितें? इफ वी बिलीव इन व्हाट जीसस बिलीव. I want somebody in this class to tell me what is the meaning of doing greater works than Jesus. Making disciples. Yes. So how will you make disciples, brother? By proclaiming the word. Sister Fatima is giving me the right answer by the preaching of the gospel. Maka mashi explain go. Maka explain go. Brother, by giving the word to whatever. Jesus. The gospel is preaching the word to people and telling about Jesus. Okay. And did Jesus not give the word? Jesus deva chauda purgod purugna. Yeah, he did. Jesus did on the cross and doing whatever Jesus had put into practice. We also will practice same. No, brother. Tum untai ami deva chauda purgod purung jay. Jesus nu deva chauda purgod kala. आमी जेजू कित्याक व्हडली कामां कोत्तेल्या? जेजू म्हणटा म्हजे परस तुमी काम कोत्तेल्या. तुमचे कितें? Jesus was limited to one place, but the Holy Spirit is unlimited.
is boundless. Brother, we have to... Okay, one minute. Brother Joe, to give the Muntai the Aikotam. Put the moon. Jesus was limited to one place, but the Holy Spirit is, you can do the Holy Spirit mighty works all around the world. Through the Holy Spirit. The concept. You are about 80% correct. You need to find can I speak, brother? Yes, Sister Reshma. Yes. Jesus preached the gospel in Jerusalem in one particular place. But like, you know, we sitting at one place, we can preach the gospel globally when we have the Spirit in me. I thought you were going to give the right answer. Okay, it's not about the place. Kon maga samjhta samko perfect answer, who can tell me? It is about the sacrifices and everything that Jesus did for us. We have to make it understand people. Proclaim it. No, because yes, we Jesus have to proclaim. Brother Joe is more correct. I have already told you it is about the Holy Spirit. Nobody can tell me. Because we have the Holy Spirit in us. And we can do great thing. We can work through the Holy Spirit, brother. Because Jesus is saying, I'm going to the Father, and whatever you ask in my Father, in my name, it will be done. We shall receive it. Okay, anybody, one last try? Anyone, last one try? Come on. Brother Joe, if you can fine-tune your answer, I want the answer from you. You are already 80% correct. Somebody can take it from there. And maga jawab din sokta kontori. Brother John, 80% answer correct. Sister Reshma, also very much, but I want complete correct explanation. Anybody? Konturiha? Bare, I can. Ready, Kona? Konam June says, Zava? Bare, I can't, Baba Bonino. Jesun Devache Utah Purwood Kele? Jesun Devache Utah Purwood Kele? Why? Boy. Boy. Jenna Jesus Devache Utah Purwood Kele? Then na Uvi Totmo Ailo? No. आमचान क्रिस्ती जीवित जीवन जायना कितार आमी फकत धर्म करते लेव आमी देवस्पण करते लेव मागणे करते लेव ये वत्ते लेव ते करते लेव सगळे करते उपास करते लेव पण आमी केन्नास क्रिस्ती जीवित जीवचे ना कितार मोहित आत्म आमची भीतर ना म्हणून तर ऐकात बरे भाषेन जेन्ना जेजू या संसारान असलो तेन्ना जो देवाचे उतर बुरबुट करतालो तो कोणा करतालो तो कोतालो मुनशा आणि तो ताणे किती म्हणले ताणे किती म्हणले आपल्या शिसांग ओके तुमका दाखवता तुमका तुमका डायरेक्ट आन्सर दिना आणि तुमका आता चिंतो कोता मशे ओके आय डोंट वांट टू गिव्ह डायरेक्ट आन्सर आय एम नॉट गोइंग टू गिव्ह डायरेक्ट आन्सर जॉन चॅप्टर 14 26. Somebody said the answer. John 14:26. Yes. Very good. Yes, very good. Very good. The help of the Holy Spirit. Very good. Come on. Whom the Father will send in my name. Janet, come on. You read that. Come on. Okay. KJV or? KJV. No, okay, आमचे भाषेत वाचता मागे तू केजे बीन वाच ओके आमचे भाषेत वाचता बरे जेजू किते म्हणता जुआची 14:22 तो म्हणता कोण बाप मुझे नाम बाप मुझे नावीन तुमका दाटतलो तो शारोती म्हणजे ओवी तत्व तुमका सगळे शिकवतलो आणि हांवें तुमका सांगला ते सगळ तुमच्या मनान हाडटलो तो कितें म्हणटा
आमचे भाषेन सांगता इंग्लिशेन सांगता आनी म्हणला ही सेड व्हेन द होली स्पिरिट कम्स ही विल टीच यू एवरीथिंग दैट आई टॉट यू एंड ही विल रिमाइंड यू ऑफ एवरीथिंग दैट आई ऑलरेडी टॉट यू आयकता तुम्ही बाबडेनो आमचे भाषेन वाचता पुत्र कोण बाप मुझे नवीन तुमकां धाडटलो तो शारोती म्हणजे पवित्र आत्मो तुमकां सगळे शिकयतलो आणि हांवें तुमकां सांगला ते सगळ तुमच्या मनान धाडटलो म्हणजे पवित्र आत्मो ना जाल्यार आमच्या मनान आमच्या मनान हाडपाक किदें जाय आमकां बदाम जाय पिस्ता जाय आमच्या मनान आमकां बरे भाशेन शिकपाक किदें जाय टॉनिक जाय न्ही आमकां जाय बदाम खावपाक आमकां जाय किदें खावपाक किसमीस खावपाक जाय कित्याक मेमरी आमची वाडटा पूण तुका खरेंच त्याच्या मनान हाडपाक जाय जाल्यार तुका फकत पवित्र आत्मो जाय आणि आमकां त्या उतराची सजमणी मेळोंक जाय जाल्यार आमकां पवित्र आत्मो जाय कित्याक पवित्र आत्मो जावन आसा आमचो एकदम गुरुजी आमचो टीचर तो आमचो शिकोवपाची देखून म्हणटा म्हजो पवित्र आत्मो तुमकां सगळे शिकयतलो म्हणजे पवित्र आत्मो ना जाल्यार आमकां कोण शिकयतलो पवित्र आत्मो ना जाल्यार कोण आमकां शिकयतलो कोण ना हांव तुमकां आतां सांगता ते बरें आहा पूण हांवें सांगल्यार जाल्यार तुमकां ती सजमणी वेल्यार बरें आहा पूण ते तुमकां तुमच्या मनान हाडपाक कोण हाडटलो ख्रिस्ती जिवीत जिवंक जायना आतां तुमकां परतून सांगता जेन्ना जेजू देवाचे उदक पुरगट करतालो पवित्र आत्मा येवंक ना नासलो तर ती नवी रचना जावन पावताली कोणी नवी रचना जावन पावताली ना पूण कितें घडलें आयकात ऑन द डे ऑफ पेंटेकॉस्ट जेन्ना पवित्र आत्मा येयलो पेद्रून कितें केले देवाचे उतर उलयलो केले आणि कितलो लोक देवाच्या राजान भीतर सरलो 3000 लोक म्हणजे जेन्ना पवित्र आत्म्या उद्देशी ताणे देवाचे उतरात परगट केले तो लोक एक नवी रचना झाली आणि देवाच्या राजान भीतर सरले पण जेन्ना जेजून देवाचे उतरात परगट केले कोण जेजूच्या राजान भीतर सरलो ना जेजून परगट केले पण कोणे भीतर सरलो ना कित्याक जेन्ना पेंटेकॉस्ट डे झालो त्या दिसा जेन्ना पवित्र आत्मा येयलो तेन्नाच की लोक जेजूच्या राजान भीतर सरलो देखून जेन्ना तू आणि हांव एक नवी रचना जाता पवित्र आत्माचे भीतर येता आणि आम्ही देवाचे उतर परगट करता तेन्ना जो कोण देवाचे उतर आयकता तांकां उतराची सजमणी वता आता आमच्या परगटणे वरवीं पवित्र आत्मो तांचे भितर येता ती एक नवी रचना जातात आणि ती जेजूच्या राजान भितर सरतात आयकतात गरज आमकां भायर वचपाक ही बरी खबर आयज हांव कित्याक ही सांगता शीतल इज नॉट अ कॅथलिक शी इज नॉट बट ताका आयज जेन्ना ते देवाचे उतर आयकता ते एक नवी रचना जाता पवित्र आत्मा ताचे भितर येता ताच्या डॅडी भितर आंतरनेता भितर संतोषा भितर ताच्या भाव भितर केन्ना जेन्ना ताका ह्या उतराची सजमणी मारतात ती देवाचे उतर आपल्या तोंड उकटे करून जेजूक आपल्या समयान दोनी मानतात आता पवित्र आत्मा ताचे भितर येतात जेन्ना म्हजो भाव संतोष देवाचे उतर वाचता आता पवित्र आत्मा ताचे भितर जो आसा ताका त्या उतराची शिकवण दिता ते सजमणी दिता ताका ते ताच्या मनान हाडटा आणि आता ताजो संबंध देवाशी घट जायत वेता पवित्र आत्म्या उद्देशी आयकतात तुम्ही एक्झॅक्टली अँड आय वॉन्ट टू थँक शीतल बिकॉज शी सेड अँड समबडी सेड जेन्ना पवित्र आत्मा आमच्या भितर येता जेन्ना आम्ही एक नवी रचना जाता तेन्नाच की देवाच्या उतराची सजमणी वाता देवाच्या उतरा वरवी आमचो संबंध देवाशी जेजूशी पवित्र आत्म्या वरशी बापाशी घोट जाता आणि आमकां ती ओळख मिळाल्या म्हणून आम्ही आता आमचे तोंड बंद करूंक जायना आमकां जाय ही सगळी खबर दुसऱ्यांक दिवपाक कोण म्हाका सांगी जाल्यार 10-15 वर्सां पयलीं की तूं एक दीस देवाचे उतर परगट करले ते तूं आमच्या भाशेन हांव म्हणटना तुका मेंटलान वचोंक जाय पूण आयज पळय ह्या पवित्र आत्म्यान म्हाका आतां म्हजे तोंड बंद जायना म्हाका उलोवंकूच जाय देवाचे उतर ही बरी खबर दिवंक जाय
কিন্তু ও পুরিত আত্মজমিজের ভিতর হা যে খ্রিস্তি জীবিত যে তা ও যেজু মুজে ভিতর হা ই বুরি খবর সংলং দিউ পা আইস মগা আ বাবুতা হাম বাবুনা পুনি দেবা চি কৃপা যেজু চি কৃপা জি ভিতর মুজে ভিতর হা ই মাতা গটাই দিতা এ দেবা চি আমেন প্রেজ গড প্রেজ গড থ্যাংক ইউ জেসাস প্রেজ গড আমি আমচা আমচা জানোয়ের আর আমচা গিনানান আর আমিতলে শিকন হা তা চার বর্ষা ইঞ্জিনিয়ারিং শিকলা পুন মাকা জি ওড়ক মেওলা দেবাচে উত্রাওরনি ইয়া বর্ষানি আই ইতলে বর্ষা শিকন ইতলে বরে বাসি শিকন মাকা কাই সজমনি মেওনলি পুন জেন্না পবিত্র আত্মা আইলো আর মাকা সজমনি দিলি আতা মাকা ইয়া উত্রাচি সজমনি ইতলি বরি মেওতা কি আতা পবিত্র আত্মা মুজাওনা সমুজো গুরুজি माका उतराची सजमणी दा आणि जेव्हा शिकवता कितले पाटी जेव्हा घुसपता पवित्र आत्मा ना रे बाबा असे म्हणू जाय तसे म्हणू जाय आता पवित्र आत्मा म्हणजे भीतर हा माका ही उतरा दिता तुमका जी सजमणी देवपाक आणि माका ही सजमणी मुझी वाढत वेता जेव्हा हे देवाचे उद्धार पूर्ण करता प्रेज आमेन थैंक यू प्रेज गॉड आणि देखून भाऊ बहिणीनो आज ही आमची बहीण शीतल संतोष अंतोनेट ताजो भाव जो आसा फोनाचेर आता म्हाका दिसता ताणें बॉन केला आयकता म्हाका दिसता कित्याक ताचेर तांची आपकी फॅमिली ह्या वेळार तांचेर तांचो फोकस आसा शीतल तूं अजूनय हाय शीतल सो शीतल तुका आतां ही उतराची बरी सजमणी मेवली हय ब्रदर आतां ही सजमणी मेवल्या म्हणून आतां आमी तुका हे साल्वेशन प्रेयर धाडटले आमी हांव म्हजे सिस्टर मारियाक सांगता कित्याक साल्वेशन प्रेयर धाडून धाडीत जाल्या सजमणी मेवले मेवल्या बगर फकत प्रेयर केलो जाल्यार मागणी केले जाल्यार कसलोच फायदो ना जेन्ना सजमणी मेवता तेन्ना आमी प्रेयर करता त्या भावार्था वरवीं एक नवी रचना जाता पवित्र आत्मा आमचे भितर येता आनी आतां म्हजे जिवीत क्रिस्ती जिवीत हा म्हजो संबंद जो देवाशी हा म्हजो संबंद पवित्र आत्म्याशी हा हो वाडत वेता आनी आतां म्हज्यान तोंड भरूंक दिवंक जायना जेन्ना हांव हात भोगता कोणाचे मिलाग्री जाता मागणे करतोच पवित्र आत्मा येता आनी आमचो संबंद देवाशी घट जायत वेता आनी आमी आतां दुसऱ्यांक ही बरी खबर दिवपाक आतां आमी आमच्या आमच्या शक्तीन न्ही पूण पवित्र आत्म्याच्या शक्तीन पवित्र आत्म्याच्या जाणवेन आमी ही बरी खबर दिवपाक पावता आमेन थँक्यू जीजस थँक्यू जीजस आनी हांव ह्या फॅमिली पासून ह्या शीतल आमच्या बा संतोषाक आणि सिस्टर अंतनाथा पासून हांव देवाक आर्गां दिता कित्याक ती ह्या क्लासीन येयली आणि हांव किती शिकवूक सोदतालो जाकोबाची जी ती आज शिकवण जावं ना पण ही आमची शिकवण झाली आणि म्हाका दिसता म्हाका खरेंच दिसता की आम्ही खूप जाणां आज आमकां ह्या उतराची सजमणी मेळ्ळी कितें आमी इतली सुखावी कित्याक पवित्र आत्मा सजमणी मेळ्ळी म्हणून आतां आमी जाणो खंय देवाचे उतर परगट करूंक जाय खंय आमी हे उतर वाचूंक जाय पवित्र आत्म्या उदेशी आमच्या जाणवेन न्हय नॉट विथ आवर इंटेलिजन्स but with the brains and with the intelligence and the wisdom of the Holy Spirit. Amen. Praise God. Thank you. Thank you, Sister Maria. Over to you, Sister Maria. Praise God. Brother, I'm the testimony. Sorry, Madeline. Next time we'll do it, okay? And I'm sorry. I don't know. I just got stopped with Sheetal. I'm sorry about this. But you That's can okay, speak no. your testimony. No, brother. This is sorry something more valuable than that. I just got carried away. Yeah. But sorry about that. You can give your testimony now. No problem, brother. You want to give now? You can. Yes. Go ahead. Praise the Lord, brother. ब्रदर हांव 2 वर्सां जाली आतां युके हा आनी युके येयलेल्या म्हाका एवरी मंथली सायकल जाता तेन्ना खूब त्रास जाताले ब्रदर ऑलमोस्ट 2 इयर्स हांव स्ट्रगल जाले सारके पेनान एवरी टायम आय यूज टू टेक 4 पेन किलर्स अ डे ब्रदर एंड दॅट डे हांव लास्ट मंथ जुनान ब्रदर एनेमीक जावन सारके 2 दीस हॉस्पिटलान एडमिट जाले एंड दे इन्फ्यूज 2 युनिट्स ऑफ ब्लड फॉर मी ब्रदर And I came to know that I have fibroids. And then I started looking for a cure. I did not wanted a medical cure. I was looking for a cure in God. I said, my God will heal me. And full trust had the brother. So I shikon sodit raule internet ar. And YouTuber maka brother Johnson ache videos meole. And that's how I landed into this ministry, brother. One day I was just trying to join some link. Whereas Sister Maria called me. And she said, Baba, Marilyn. And then I spoke to her and I told her my problem. And the day when I got my periods, I called her and I said, Sister, I'm getting pain. I'm not able to.
sister in maka scriptures zale brother, and I started praying, and that day the word became so real for me, brother. I took a glass of water. She told me to pray over it. I prayed over it, and I tell you, brother, there was no instant relief, brother. Instant relief. Praise God. That pain was terrible. Terrible pain, brother. Yeah. I never like, and now I believe that my fibroids are completely gone. And destroyed. Destroyed. Yes. Yes. Brother, in the same way. Same way, brother. After this, Jesus. My faith started growing. And I told Sister Maria, I'm unable to forgive my sister-in-law, my husband's sister. Sister Maria only told me, Baba, we don't have to live like this when you love Jesus. And she told me, if you want, it is your will. If you want, you can like speak to her. Almost 2 years after, brother, ulo ina ale. I don't know that day she told me. And she told me, pray for a little while, speak in tongues. And Holy Spirit will lead you. What I did is I called her brother, and I tell you, brother, last time when my husband had called her, she was not ready to speak to him. But this time when my husband called her, and she came, and she spoke to me in such a way, brother, as if nothing happened. Praise God. Glory to God. Praise God. Holy Spirit. Yes. Praise God. Yes, brother. And I am feeling such a relief. I am feeling such a relief, brother. Now the coincidence, we say it's a coincidence, it's actually God's plan. For this meeting, brother, we logged in, right? And Marilyn was there. It was me and Marilyn. You know how people browse through the Zooms. So anyway, she was there. I said, Marilyn, it's nice. She didn't even know what was going on. So I said, Company is going on. She said, no, I just came to see what is going on. So I told her, take my number and then you can join. You're welcome to join. So that was the coincidence. That is the Holy Spirit, you see. God, praise God. Kennat devacha rajan, kennat washi zaina. Plan asta devacho. Baya vela ya zagar adpak and teju upran devachi utrashi. You know, purgoni zavpak and teju upran tupa ya klasi diupak. Govai ki diupak. Ye devacham plan. Vai ki na? Yes, brother. Amen, yes. Praise God. Praise God. And even yesterday, brother, something happened between me and my father. My father is living with me. Full night I started confessing, the spirit of the Lord is upon my father, and Satan has no authority over him, and anger, he is not angry with me, he will talk to me tomorrow morning. And today as I woke up, he spoke to me as if nothing happened, brother. Praise God. Thank you, Jesus. Yes. Thank you. Very powerful. Luke 4:18-19. It's so really powerful. Beautiful. So beautiful, yes. Marilyn. So many souls touched by this day, brother. Thank you so much. With this scripture. Beautiful. Jesus. Thank you, everyone. Yeah. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Jesus. And not only that, brother, in Sheetal's and their life, Marilyn is the root. That's where she sowed the seed. Into their life. Yes, yes. Beautiful, beautiful. Praise God. Okay, anyone else? Sister Maria, you are Sister a blessing. Maria. You are a blessing. Praise God. Yes, she is indeed. She is brother, indeed. Not yes, a brother. Praise God. Blessing for Goa. Remote control. Boom, boom, boom. Yeah, we never knew that Konkani Zoom was there, brother. Really, God bless her. Baba, ani kona ha? Pressy? Sister Mugeha. Testimony. Oh, sister. Sister Pressy. Sang. God bless you. Brother Mugge, testimony ha depression and fear. दोन वर्सां जालीं ब्रादर हांव डिप्रेशना आसलें आनी हांव डिप्रेशना टॅबलेट घेतालें सो हांव घराको एकू जाग्यार बसोन आसतालें आनी चिंतालें म्हाका कितें जाता काय आनी जें हांव चिंता तें म्हाका जातालें वय पोटां दुखतालें तोकली उसोडटाली आनी अशें करून रात जाले उपरांत म्हाका अशें करून भिरांत अशें येतालें आनी भिरांतीन अशें करून लायक पिशां भाशेन कोत्तालें भितर सावन भायर पावतालें जावं म्हाका घराको रावपाक दिसनासलोलें आनी काडटालें आनी कोणागे डॅडी सांगता हांव म्हाका रावपाक नाका घरां म्हाका घरां तूं भायर काड म्हाका घर हावपा येता सो डॅडी म्हणटालो ना तुका कांय जायना तुका भिरांतीन हें जाता अशें करून म्हणटालो बट ना म्हाका भायर सोरो जाय सो हांव 8 दीस पासून अशें करून तितिना गे कोणागेर रावन येतालें बट पोत्तून घराको येता तेन्ना पोत्तून तशी जाता म्हाका
आणि मी एक दीस अशें करून सडनली बरें ना अशें करून ब्रिदींग हें जावपाक लागली म्हाका. मी हांवें डॅडी म्हणलें म्हाका ब्रिदींग स्टॉप जाता, म्हाका दोतोराक येवन हांव मोत दिसता म्हण सांगलें. सो डॅडी म्हणपाक चल या दोतोराक या. दोतोराक गेले जाल्यार म्हाका कांय जायना, सगळें ब्रिदींग सगळें प्रेशर सगळें नॉर्मल जावपाक लागलें. आनी डॉक्टरान म्हाका डिप्रेशन आनी न्हिदेच्यो गुळी दिल्ल्यो, सो त्यो हांव घेतालें. बट म्हाका डिप्रेशन कांय अशें करून हें जायना, बट न्हिदी अशें करून न्हीद लागता म्हाका. बट हांवें जायत पाटी ट्राय केल्ले न्हिदे गुळी जावं डिप्रेशन स्टॉप करपाक, म्हाका जायना आनी वर्स जाता न्ही. सो एक दीस म्हगे कजन मेल्लीन सो सिस्टर मारिया तेका नंबर दिल्लो म्हगेलो. सिस्टर मारियान म्हाका सोदां डेली अशें करून वर्ड ऑफ गॉड दिवपाक लागली. आनी ती अशें करून देवागे उतो दिता दिता अशें करून म्हाका आनी अशें करून हिम्मत बावाडत लागलो देवागेलो. आनी देवागे तेणी म्हणपाक लागली एक दीस तूं जेन्ना तुका भिरांत येता तेन्ना देवागे एक स्क्रिप्चर दिलो तेणीन म्हाका. ते जेन्ना भिरांत येता तो मोड म्हण माय बॉडी इज द टेंपल ऑफ गॉड एन्ड सैतान यू हॅव नो पावर ओवर मी. सो हांव तो जेन्ना म्हाका भिरांत येता जावं अशें करून हांव हें जाता पिशा भाशा करता, सो हांव तें मोडीत रावतालें. आनी मोडीत रावता रावता एक दीस हांवें चिंतलें की हांव सोडटलें, म्हाका जाता तें टॅबलेट घेयनासतो रावपाक न्हीद पडटली. सो हांवें ट्राय केलें ब्रदर, आनी दोन दीस पासून अशें करून हांवें ट्राय केलो, म्हाका न्हीद पडना आसलोली. बट तिसरे दीस म्हाका बोर न्हीद पडली, भिरांत गेली आनी कडकड येता म्हाका अशें करून भियोन तोवूय गेलो चेजू घे नांवान. सो आयज हांव देवा आर्गां दिता. म्हजी खबर सांगता म्हाका 3.5 वर्सां तुवें आतां कितें सांगलें तें म्हाका भिरांत दिसता, म्हाका कोडकोडे येता, म्हाका घरान रावंक जायना, घर खाता म्हाका. हांव जेन्ना नांग वेता दार उक्तें जाता, म्हाका एकटो घरान रावंक जायना. तसलो मनीस हांव आसलो, तुका खंय दिसता म्हाका पळोवन आतां जेन्ना देवाचे उदक बुरबोट करता तुका दिसता की हांव असलो 3.5 वर्सां डिप्रेशन आसलो म्हणून? ना, हांव 3.5 वर्सां तुवें आतां कितें सांगलें म्हाका कोडकोडो येता, म्हाका असो हार्ट अटॅक, म्हाका ब्रीथ करूंक जायना. हांव गाडी चलयता ऑन द हायवे, बारीक नासतना गाडी हायवेचेर चलयता, अहें दिसता की म्हाका हार्ट अटॅक येता. हांव हॅझर्ड लायट घालून सायडीक रावता आनी ताजे उपरांत फकत देवाचें उतर उलयता. कितले पाटी जालें म्हाका, आनी 3.5 वर्सां तेजे उपरांत 2017 आमी गोंया येतकूच पुना आसताले आमी. हांव केन्नाच घरा रावंक जायनासलें म्हाका एकटो, भिरांत येताली कित्याक म्हज्या मनाची नसुनी ना. आय ऑलरेडी वॉज बॉर्न अगेन, म्हाका हांवें खरेंच जेजूक मानलेलो, हांव देवाचें उतर जाणो आसलो. पूण आतां डिप्रेशन म्हणजे तुजें मायंड सामकें कॅप्टिवेट जालां इतलें भिरांतीन आहा. पूण कितें घडलें, हांवें फकत एकूच उतर दवरलें म्हज्या तोंडार. डिप्रेशन जाय जाल्यार हो स्क्रिप्चर एकदम बरो. John 17:26 unto them thy name and will declare it, that the love wherewith thou hast loved me may be in them and I in them. आचो वर कितें, हांव तुमकां तुजी ओळख दिल्या आनी आजून दितलो. हे परी ज्या मोगान तुवें म्हजो मोग केलाय तोच मोग तांचे सवें आसतलो आनी हांवूय तांचे सवें आसतलो. आमचे भाशेन बरे भाशेन ते बरे बरोवंक ना आमचे भाशेन हो बायबल सांगी. पूण आनी सिस्टर मारिया पोत्तून वाच म्हणटा किंग जेम्स बायबल. तुमी मातशी वाच सिस्टर मारिया प्लीज इंग्लिशीन. And I have declared unto them thy name and will declare it, that the love wherewith thou hast loved me may be in them and I in them. तुम्ही जाणून भाव भयणीचो या उतराचो अर्थ कितें तो, जो मोग स्वर्गीचो बाप जेजूचो कोत्ता तोच मोग तुजो आनी म्हजो कोत्ता जेन्ना हांव जेजूचेर भावात दवरता. पोत्तून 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 म्हणटा स्वर्गीचो बाप जितलो मोग जेजूचो कोत्ता, कोणाचो? जेजूचो. जेजूचो तितलोच मोग तुजो आनी म्हजो कोत्ता केन्ना, जेन्ना हांव एक नवी रचना जाता जेजूचे भावार दवरता. आनी हांव जाणलो हे देवाचे उतर
हें डिप्रेशन आन योच पयली मुझे डिप्रेशन किद्याक जाले मुझो मुझे इल जाऊन घातलो हांव गव्हर्मेंटान काम करतालो बारे नान मिनिस्ट्रीन काम करतालो म्हजेर इल जाम घालो फॉल्स एक्विजिशन घातले आनी म्हाका डिप्रेशन जाले इन्वेस्टिगेशन करूंक लागले तेजे उपरांत 3 महिने इन्वेस्टिगेशन करून कांयच मेळूंक ना ताका आतां ताका लॉस दिसली म्हाका तेंचो धरपाक आनी म्हाका म्हळ्यार म्हणूंक लागले वस तूं वस आमी तुका कांयच करचे ना वस तूं आनी ताजे उपरांत 3-4 महिने जातकूच 4 महिन्याक जी सॅलरी म्हज्या म्हज्या अकाउंटान धाडली 4 महिने जावन कित्याक म्हाका चोर केल्लो इन्वेस्टिगेशन करताना पूण 4 महिने भायर वेतकूच 4 महिन्याची सॅलरी धाडली पूण तितले म्हणून म्हजे डिप्रेशन सेट जाल्ले आनी 3.5 वर्सां म्हाका डिप्रेशन जाले पूण हांव ह्या उतरान रिगून रावलो हांव जाणवल्लो की सोर्गीचो बाब म्हजो मोग कोत्ता कित्याक हांव एक नवी रचना जाला हांवें म्हणलें तुमकां 10-12 वर्सां पयली हे डिप्रेशन जावच्या पयली हांव देवाच्या उतरान आसलो पूण देवाच्या उतरान आसून म्हाका डिप्रेशन येयले डिप्रेशन येवंक जाता आमच्या आमचे आमचो आत्मो ना जाता पूण आमच्या मनाची नरसणी आमी करिना जाल्यार हाचेर चिंतून दवरून हाचेर दवरून ताचेर दवरून आनी ते सगळे हे करून धुमाडो जावन आतां आमच्या मनाची नरसणी करपाची गरज देखून बाब म्हणलो हे मन जे आसा आमी पोत्तून पोत्तून दिसान दीस ह्या मनाची नरसणी करूंक जाय देवाच्या उतरा वरवीं आनी तेन्ना जे पावर आमचे भितर आमच्या आत्म्यान आसा तो पावर भायर येता आनी आमी जैतिवन जिवीत जियेता आनी जेन्ना आमची प्रेसी आतां सांगताली डिप्रेशनाची खबर आपली तेन्ना म्हज्या डिप्रेशनाची म्हाका खबर म्हाका याद आयलो म्हज्या मनान की कोहे डिप्रेशन जाता तें कोहे त्रास जातात ते भिरांत दिसता घरान रावंक जायना घर खाता कोहे दिसता एकटो रावंक जायना घरान एकटो रावंक जायना इतली भिरांत येता हो दिसता की तुजो तुका ब्रीथ करूंक जायना हार्ट अटॅक जाता हो दिसता सगळें आनी दोगा कडे वचत जाल्यार सगळेंच बरें हा कांयच प्रोब्लम ना पूण हय दिसता केन्ना डिप्रेशन मनीस येतकूच आनी प्रेसीन आतां सांगला ते भशेन म्हाका कळ्ळें की हें डिप्रेशन अहें जाता पूण कितें घडटा भाव भयणो जेन्ना डिप्रेशन येता आमी दोतोरा कडेन वेतात ती पिल्लां दितात हें दितात तें दितात तें फकत न्हिदेचेर दितात पूण फकत आमच्या मनाची नरसणी करपाक फकत एकूच वखद जाय आनी तें वखद जावन आसा देवाचें उतर जेन्ना कोणी डिप्रेशनान आहा वखदांक कसलोच फायदो ना तूं कसल्या दोतोरा कडेन वच सायकॅट्री कडेन वच कोणा कडेन वच खंयच्या खंयच्या एक्सपर्टा कडेन वच तो तुका फकत न्हिदेची टॅबलेट दितलो पूण जेन्ना तूं देवाचें उतर घेता आनी हांव ही 3.5 वर्सां हांवें केन्नाच दोतोरा कडेन वचोंक ना हांवें कसले सायकॅट्रीक ट्रिटमेंट घेवंक ना कसलीच पिल्लां घेवंक ना म्हाका न्हीद येनासली हांव म्हाका दिसता 1-1.5 वर्स हांव थोड्या 1 वरां न्हिदतालो पूण शेकी मॅन जेन्ना हे देवाच्या उतरान रिगून रावलो हे देवाच्या उतरान म्हजी सगळी भिरांत काडली आतां तूं म्हाका खिंचोरूय दवर खिंचोरूय दवर कसलीच भिरांत ना आतां फकत जेजू हा म्हजे बरोबर पवित्र आत्मा हा म्हजे बरोबर प्रेज गॉड थँक्यू जीसस थँक्यू जीसस प्रेसी ओनली 1 वीक आय स्पोक टू हर जस्ट 1 वीक विदिन 1 वीक शी डिड मार्वेलस थिंग्स And not only praise that, God. She started sharing the word with others. Praise God. When she got that knowledge, she was very teachable. And she did a great job, Prissy. Praise God. Well done. Praise God. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Marilyn. Thank you, Prissy. Thank you, Sheetal. Thank you, Sister Marilyn. Thank you, Prissy. Thank you, brother. Thank you, Sheetal. Can I hear something, brother? Yes. Yes, please. Brother, what you said is absolutely right. Like, you know, my husband is suffering from depression for last 12 years and he is taking medicines, but it is having some side effects on him, brother. Teka means nidlo no, brother, teka suffocation zata. And I have stopped the medicines now. Hello? To fokot taka yem utor di. Thank you, Abba Father, for filling me with the love of Jesus. Thank you, Abba Father, for filling me with the love of Jesus. Write down, Baba. Yes, sister, last time when brother was giving the word, no, I heard the same things and I wrote and I make him to say that. Okay, good. Yeah. अर्गांतुका बाबा तुवें म्हाका जेजूच्या मोगान बोल्लाय हें जें आमी म्हणटा आमी म्हणटा जेजू बाबा म्हाका जेजूच्या मोगान बोर ना ताणें बोल्ला आमी फकत अर्गां दिता
आर्गां तुका बापा तुवें म्हाका जेजूच्या मोगान बोलाय. जो मोग तूं जेजूचो कोत्ताय तो मोग, आनी त्या जेजूच्या मोगान बापाचो मोग जो जेजू कोत्ता तो त्या मोगा वरवीं आमच्या सगळें डिप्रेशन, आमची सगळी जी पिडा आसा ती पयस जाता आनी आमकां पिकोणी भाव जाता. Awesome night. Awesome what night. What a fruitful Every brother. Day. Thank you so much, because you know, just before coming, joining this session, somebody just called me up. I don't know who had given, and obviously that is not my concern, but our concern is to reach irrespective of who calls. So I just called that person back in India, and then she told me that her sister, who is 7 months pregnant, thing. तेका जीएमसीन घातलां गोंयांक, आनी ही बोयन एकदम बारीड. सो तेणें म्हाका सांगलें, सिस्टर तूं मातशें प्रे कोत्ता तेका. सो आमी सगळीं झुमान येवन तेका प्रे करूंक लागलीं. एन्ड आय वॉज सेंग, लॉर्ड, आय हॅव नॉट यु नो इन दिस टायप ऑफ थिंग, आय डोंट नो वॉट टू डू, वॉट कॅन आय गीव समथींग वेर यु नो पर्सन कॅन कम आउट, बिकॉज यु नो टू मच यू कॅनॉट गीव दीस, जस्ट गीव अ शॉर्ट प्रेयर अँड मेक देम नो द लव ऑफ गॉड. आणि आता तुम्ही सांगतोकच एक्सप्लेन करतोकच राईट टॉपिक होली स्पिरिट वॉज स्पीकिंग टू मी थ्रू यू ब्रदर जेजू कारगा. एटलीस्ट नाव आय नो हाव आय कॅन शेअर द वर्ड विथ देम अँड यु नो मेक देम नो द लव ऑफ जीसस. एन सांगून किती आर्गां तुका बापा तुवें म्हाका जेजूच्या मोगान बोलला हेच म्हणून तेंका आय आय नो अँड आय नो बिकॉज देर इज नथिंग इम्पॉसिबल विथ गॉड. थँक्यू जीसस. Yes, you know, every time this session gets more and more interesting and more beautiful and more blessed. Yes, it blesses God. Everyone. Thank Jesus you, Jesus. God. Thank you, Jesus. So, closing prayer, Kuriyani, brother. Wait, Baba, Sheetal. Yes, sister. Solre, Kuriya. Okay. Praise the Lord. Thank you, Jesus. We give you glory and honor to your name, my master. Devat kai zargani vakkani dita tuve aitso dis kitlo boro dilo mun duniya. Duniya tu kargani vakkani amka soglank ai zomo khela mun tuche uto raikong duniya. Tu kitlo mogal duniya tuve amche pasat aplya Jesus Christak ya sansaran dallo. तेका निकी या संवसारान लोकांक तेका खुर्सार मारलो देवा. आमच्या पासत तुवें सगळे कश्ट आमचे शिराप तुवें त्या खुर्सार घेतले, आपल्या कुडीचेर घेतले, आनी आपल्या कुडीचेर एक सुद्दा देवा तुवें रगत दवरूंक ना, पूण आमच्या पासत तुवें संवसारा पासत वारयले देवा. आनी तिसऱ्या दिसाक तूं परत जिवो जालो आनी देवा तूं स्वर्गार गेलो दुनिया. आणि तुवें आपल्या बापाशी मागून आमकां पवित्र आत्मा धाडलो, तोच पवित्र आत्मा आतां आमच्या भितर जियेता, आमच्या ह्या कुडीन जियेता बापा. तोच पवित्र आत्मा जो आमकां जिवीत दिता. जेजू क्रिस्तान आमकां सगळेंच दिलां म्हूण तुका आर्गां वखाणी दिता देवा. आमी लॉर्ड युअर वर्ड सेज अ मॅन डज नॉट लीव ऑन ब्रॅड अलोन बट ही लिव्स by the word of God that proceeds out of mouth of God. God, I thank you and I praise and give you glory for everything. Today, I thank you for opening our hearts and mind, my Master God. I just give you glory for everything, Lord Jesus, that you have shown us, my Master. I pray for everybody who are here, Lord, my Master. Bless them, Lord. Bless them with the Holy Spirit to teach them what you are preaching from the word of God, my Master. Lord, we pray, but you also talk to us through your word, my Master. That is the conversation, my Master God. I just praise and thank you for everything, my Master. You talk through our brother Vincent, my Master. Bless him, bless his family and his ministry and everybody who are here, Lord. I do this prayer in the name of the Son, Jesus Christ, I pray. Amen, amen, amen. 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 Wonderful.